देवाक मनवाल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखल्यार वळटली शांती देवाक मनवाल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखल्यार वळटली शांती देवाक मनवाल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखल्यार वळटली शांती अति महोन्नत तस्या देवा दिया तुम्ही महिमा भूमी वयर असलेल्या तुका देव दितलो शांत समाधान देवाक मनवाल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखल्यार वळटली शांती देवाक मनवाल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखल्यार वळटली शांती देवा जनाजया तुम्ही सता ताच्या एकानी सापोता स्वीकार करा सगळ्या आत्म्या देवाक मनवाल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखल्यार वळटली शांती देवाक मनवाल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखल्यार वळटली शांती देवाक मनवाल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखल्यार वळटली शांती बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या सो आमचे एकवट सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जेजू दही मोगाच्या भावन आणि भयण्यानो जेजू जेरुसलेमाक पळोवन रडता असो जेजू हांगा आयलो तर आमकां पळोवन कितें करता आमकां विचारया कित्याक जेजू रडलो म्हणलें आज आमकां कळटलें तो कितें घेवन आयिल्लो पूण मनशाक तो नाकाच जालो तो कितें घेवन आयला जिवीत शांती समाधान संतोष मोग मैपास दया माया काकळूत सारकींचे राजत्व तो घेवन आयला संवसाराक आनी मनशाक हें नाकाच जाला संवसाराक चिटकोन लबदोन संवसाराचे गुलाम जावन मनीस जीवन आसा आनी हें सगळें होगडावन आसा पूण हांव आनी तूं आमी तांचे बरी जावचें नाका ह्या संवसाराक आमी पयस दवरया जेजूक आमी लागीं करया आनी जेजून कितें आमकां बसयलां तें आमी जोडया तें जोडच्या खातीर परत आमचो भावार्थ जेजू तें घट करून घेवया आनी जर तर हेरां बरी संवसाराक आशेवन जेजू आमी पयस गेल्या तर ताजे लागचें भोगसणें मागया आनी हेरांक जेजू हरशीं हाडूंक आमी चुकल्या तर एकामेका लागचें भोगसणें मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर पतरां देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसारून सांगता म्हणून चिंतून तोंडांत विसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून आमी जगती पदकां केल्यान ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बोबोड अपराध ह्या पासून सदांच उपवाद मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वा देवा लागीं विनंती करत प्रार्थना मागता सर पुदेदा देव आमची काकळूत करून सर आमची पातखां बुक सर आमकां ससण्याच्या जिविताक पावो आमेन Sumia takluk Sumia takluk Please
Somia Kakluka, Somia Kakluka. महिमा देवा महिमा देवा बापा महिमा सस्नाच्या सस्ना ताका महिमा सस्नाच्या सस्ना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा देवा महिमा येशू ख्रिस्ता ताका महिमा सस्नाच्या सस्ना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा देवा महिमा पवित्रात्म्या ताका महिमा सस्नाच्या सस्ना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन प्रार्थूया. सर्गीच्या भोव मोगळ्या बापा तूं आमकां हर एकल्या जीव दिलाय पूण आमी जिवे जोडच्या खातीर तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता तुवें ह्या संवसाराक धाडलोय ते जिवे संपूर्ण तरान जोडच्याक वय तुज्या पुता आतां आमचो भावट वर्स खातीर विश्वास घट करून घेवंक आनी तुज्या उतरांचेर आमचें जिवीत बांदून हाडूंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणें आमी करता त्यास तुज्या पुता जेजूचे नवे. उगडापणाचे पुस्तक आवास्वार 5:1-14. पुस्तकाचो कवळो आनी शेळी. सिंहासनार बसलेल्याच्या उजव्या हातांत एक पुस्तकाचो कवळो हांवें पळयलो. ताचेर भितरल्यान आनी भायल्यान बरोवन आसलें. 7 मोरी मारून तो बंद केल्ल्यो. व्हडल्यान बोब मार परगडतलो एक धडंग देवदूत हांवें पळयलो. तो अशें म्हणटालो, हो कवळो सोडोवंक आनी मोरी पडोवंक योग्य जाल्ल्यो कोण? पूण तो कवळो सोडोवंक वा तातूंत भितर दिश्ट घालूंक शकतलो सर्गी संवसारी वा पाताळी कोणीय एकलो नातलो. कवळो सोडोवंक वा तातूंत भितर दिश्ट घालूंक शकतलो कोणूच ना म्हूण हांव गळगळ्या रडलो. तवळ मळगड्या मदल्या एकल्यान म्हजे लागीं म्हळें, रडा नाका, पळय दाविदाच्या पाळा जुदाच्या कुळयेंतल्या शिवण जैत वेला देखून ताका हो कवळो सोडोवन ताच्यो 7 मोरी पडचे हक्क आसा. तेदवा सिंहासनाच्या मोदेगात जिव्यांच्या आनी मालगड्याच्या व्रता मदें उबी आसलेली एक शेळी हांवें देखली. ती जेवेशी मारलेलीशी दिसताली. तिका 7 शिंगां आनी 7 दोळे आसले. ते दोळे सगळ्या संवसारार धाडलेले देवाचे आत्मे. ते शेळयेन वचून सिंहासनार बसलेल्याच्या उजव्या हातांतलो कवळो घेतलो. तिणें तो घेत आसतना त्यो 4 जिव्यो आनी ते 24 मालगडे शेळये समोर सरपडले. हर एक मालगड्या लागीं एक विणो आनी दुंपान भरलेलें भांगाराचें पात्र आसलें. तीं पात्रां देवाच्या लोकांची प्रार्थना. ते सक्कड एक नवें गीत गावन म्हणाले, कवळो घेवंक आनी ताच्यो मोरी पडोवंक तूंच योग्य. कित्याक
तुका द्वेशी मारलो आनी तुज्या रक्तान सर कुळयां देसां बसां आनी जाणांगा तावन देवाक जण ताणें मोलाक घेतलें. तांचे वरवीं आमच्या देवाची याजकी शिवयसवां करूंक एक रायाळ घराणें घडलें. त्या घराण्याचे प्रथवेचेर राज चलयतले. हांव आनीकय पळय नासतना म्हाका आयकलो लेख मीत ना तितल्या देवदुसाचो ताळो. सिंहासनाचे त्या 4 जिव्यांचे आनी मालगड्याचे भोंवतणी रावून व्हडल्यान तळ्यान ते म्हणटाले, जेवेशे मारलेले ते शेळयेक फावोसर पदवी. तशेंच ग्रेस्त काय जानवाय बोळ मान महिमा आनी स्तुती आनी सर्गी संवसारी आनी पाताळी आनी दर्यांत आसलेली म्हणजे सगळे सृश्टीची रचना अशें म्हणटली तें हांवें आयकलें. सिंहासनार बसलेल्याक आनी शेळयेक जावं ओगलाप मान महिमा आनी पदवी ससनाच्या ससना. तेदवां त्यो 4 जिव्यो आमेन म्हणून जाप दितल्यो आनी मालगडे सरपडून नमस्कार करतले. देवाचे उतार हें. सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय. सोमेश्वरदानो नवडा सोम्या सुलोकानो अर्घदिया देवा. सोमेश्वरदानो नवडा सोम्या सुलोकानो अर्घदिया देवा. सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय. सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो. तुमचे सव्वे आसो. सालुखा परमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. लुकासो शुभवर्तमान अवस्वर 19 वोळ 40 तावन 8 पर्यंत. Luke's Gospel chapter 19 and verses 41 to 48. जेरुसलेमाच्या नासाविशांत जेजू उलयता. लागसार पावताच आपली दिश्ट शहरावयर घालून तो रडलो आनी म्हणालो, समाधानाक व्हरून पावयता ती वाट तूं आसपुनी जाणा जाल्लें जाल्यार. पूण आतां तुज्या दोळ्यांत हांव ती लिपोवन आसा. व येतले दीस जेदवां तुजे दुस्मान तुजे भोंवतणी पागोर उबारन तुका वेडो घालतले आनी चारांय कुशींनी तुका बंद करून फुमार करतले. तुका आनी तुजे भितर आसलेल्या भुरग्यां बाळांक पुर्तें नाश करतले. तुजे थंय पात्राचेर पातर उरोंक ते सोडचे नात. कित्याक देव तुका भेटोवंक आयिल्लो तो खाळ तूं वळखलें नाय. उपरांत जेजू देवाळा भितर सरलो. तें व्यापार करून आसलेल्यांक भायर धांवडावन ताणें म्हळें, म्हजें घर एक मागण्याचें घर म्हणून पवित्र पुस्तकांत बरोवन आसा, पूण तुमी तें सोरांचें भुंयार केलां. तो दिसपट तें देवाळांत शिकयतलो, पूण प्रधान याजक शास्त्री आनी लोकांचे मतबारी ताका नाश करूंक सोदतले. कितें उपाय करचो म्हणून तांकां कळनातलें, कित्याक लोक सक्कड जीव सोडून ताची शिकोवन आयकतलो. देवाचें उतर हें. जेजू जेरुसलेमाच्या शहराचेर दिश्ट घालून रडलो. कित्याक रडलो म्हणल्यार आतां आमकां समजतलें मोगाच्या भावान आनी भयण्यांनो. तुमी सगळ्यांनी आयकलां, सिंह रानांतल्या सर मनजतीचो राय म्हणून. लायन इज द किंग ऑफ द जंगल म्हणून. एक दीस हे सिंह सगळ्या रानांत भोंवन सगळ्या मनजातींक पळोवन वचून एका पंतार वचून आड पडले आनी न्हिदले. बरी न्हीद पडली. आतां इतलो वेळ न्हिदला म्हणटना न्हिदिल्ल्या सिंहाक कोल्यान पळयलो. आतां कोलो न्हिदिल्ल्या सिंहाक पळोवन कितें करता, ताका उठयता आनी म्हणटा, सिंहा सिंहा तूं न्हिदलाय देखून
आता सगळ्या रानांतल्या मनजतीन म्हाका तांचो राय केला म्हणालो. म्हाका तांचो राय केला म्हणटाना सिंह हांसोंक लागलो. तूं का राय करूं, तूं राय साध्यच ना म्हणालो सिंह. तर कोलो म्हणालो तर मुझे सांगात ये आनी पळय हांव सकट मनजती मुखार येता, सगळ्यो मनजती उबे रावतात गी नांगी पळय म्हाका पळोवन म्हणालो. जायती या म्हणालो सिंह. आनी कोल्या सांगाता सिंह भायर सरलो आनी कोलो आनी सिंह येताना कोल्यान सांगल्या बरीच सगळ्यो मनजत्यो उब्यो रावल्यो आनी नमस्कार करूंक लागल्यो. आनी वो कोलो म्हणालो पळय पळय म्हाका पळोवन सगळ्यो मनजती आतां तकली बगयतात. पळय म्हणटाना सिंह म्हणालो तुका पळोवन न्ही म्हाका पळोवन तांणी तकली बगयली. कोल्या सांगाता कोण आसलो तर मनजत्यांनी कोणाक नमन केलो. ओ कोलो कोलो म्हणून तुमी जाणात कितलोय फोटकिरो जाल्या रे हे न्ही. खण्णींगच्या कोल म्हणटात वय मू तशें आजकाल जायते खोले उब जाल्यात भाव भयणी. जायत्या खोल्यांनी सिंहाचो जागो घेतला ह्या संवसारांत. तुमकां वेगळी समजतलें. आनी हे खोले कोण रानांतले खोले न्ही, सिंहाक दिल्लो स्थान मान आपणावचे पोटकिरे प्रवादी, पोटकिरे सेवाक, पोटकिरे जावं पुरो आपुणूच देवान नम्य येतलेले देवान धाडलेले म्हणचे जावं पुरो तांकां सापयतात अपोस्ताल म्हणून गी, प्रवादी म्हणून गी, या तुमी जाणात धर्मदूत म्हणून गी. देखून आज इल्ली 17 घेया म्हणचे हांवें तुमकां आनी 7 जाणां जाया. 17 घेया आनी इल्ली 7 जाणां जाया. तदाळ आमी पटवून पडना. देखूनच जेजू संवसाराक कित्याक आयिल्लो, जेजू ह्या संवसाराक कित्याक आयिल्लो, कितें घेवन आयिल्लो. म्हणजे कांतार आसा न्ही सगळो जेजूक सोदतात तर तूं कोणा सोदताय, सगळो शांती जोडतात तर तूं कितें जोडताय, सगळां जेजूक सोदतात तर तूं कोणा सोदताय, सगळां शांती जोडतात तर तूं कितें जोडताय. तुमी जाणात फाटल्या 3-4 हप्त्यांत हांवें म्हजी भलायकी इल्ली बिगडली. भलायकी म्हळ्यार म्हज्या ताळ्याक संबंद जाल्ले. ताळो कुरजुतालो आनी कठीण कोंकली येताली आनी तुमी पळयलां म्हाका. तशें जायत्यांनी वर्त्या मोगान म्हणल्यार बरी म्हजो इतलो मोग की इतल्या जाणांक गी कितल्या जाणांनी म्हाका वॉट्सॅपार सांगलें हें काण गे तें काण गे, हें पिये तें पिये, हें कर तें कर म्हणून सांगलें मात्र न्ही थोड्यांनी कर नाण्णी दिलें म्हाका. हें घेतल्यार तूं बरो जाताय, 3 दीस हें केल्यार तूं बरो जाता म्हणून. आनी कितें करचें कोणा ऐकी हांवें दुखोवचें नाका म्हणून तांणी सांगल्या बरी केलें. म्हजी परिस्थिती आनी चड बिगडली. मागीर हांवें मागण्यांत आसतना विचारलें सौम्या कित्याक हांव बरो जायना. सौम्यान म्हाका सांगलें तांकां वळखलाय म्हाका वळखल्या तूं, तांचें तुवें स्विकार केलाय म्हजें स्विकार केलाय. तांकां तुजो वयस म्हण चिंताय म्हाका तुवें तिरस्कार केलाय. म्हणटाना मागीर ताणें मोतीन घालें हांकां सगळ्यांक सोडू आनी डाक्टराक धर म्हणून. मागीर डाक्टराक तो फोन कर न्हय, आयुर्वेदीक डॉक्टराक तो फोन कर न्हय. हांवें सांगताना अशें जालां 3-4 हप्त्यांत हांव न्हय अशें जाता म्हणटाना पुराय सविस्तार तरान समजून घेवन 5 दिसाच्या वखद दिलें. 2 दिसांनी इतलो बरो जाला. पूण हांवें कितें फसवून पडलो मनशांच्या हातांत. ताणें हाडिल्लो कसाय म्हणून, आनी हाडिल्लें कितें गी झरोण म्हणून, ताणें आनी दिलो कांय पिठो म्हणून, ताणें काण घेवन दिलें कितें कॉफ सिरप म्हणून. खंयचें पळय आनी बांबय न्हू. हांव कित्याक सादे सादे दाखले तुमकां दिता गे म्हणून तुमकां समजायचें. ह्या रितीन आमी आमच्या अत्मीक जिणेंती आमी फटोवन पडटा. ताणें सांगलें हाणें सांगलें वो सांगता चो सांगता म्हणून. देखून ताच्या पयल्या वचपांत आमी जाणा जावया. सगळो चॅप्टरच सगळो आवस्वरच हांवें ताच्या कडना तें वाचूंक लायलो. कित्याक म्हणल्यार तुमकां समजाचें. उगडावणच्या बुकांत आवस्वर 5 वळी 1 ते 14 पर्यंत आयकूया. रेव्हलेशन चॅप्टर 5 वर्सेस 1 to 14. वयर कितें म्हणलां. पुस्तकाचो कवळो आनी शेळी. कितें आसा ती. कवळो आसा शेळी आसा. ही 2 मुखार दवरा. कवळो तुमच्या मुखार आसूं दी, शेळी तुमच्या मुखार आसूं दी. मावळोय नाका, कावळोय नाका आनी कोण सावळो आसलो तोय नाका. कोण जायची. कवळो म्हळ्यार कितें. ग्रंथ म्हणजे देवाचें उतर म्हणजे पवित्र
पुस्तक एझेकियलाच्या बुकांत ती अवस्व 3 वळी 1 ते 3 ऐका मागीर फाटी हांगासर एझेकियल चॅप्टर 3 वर्स 1 to 3 ताणे म्हाका म्हळें एझेकियलाक ताणें म्हळें कितें म्हळें मनशा पुता तुका दिलां तें खा हो कवळो खा आनी उपरांत वचून इस्रायलाच्या घराण्या कडेन उलय. तूं पयलें खा मागीर उलय. तूं हो कवळो खा आनी उपरांत वच आनी इस्रायलच्या परजे लागीं उलय. हांवें म्हजें तोंड उगडलें आनी ताणें तो कवळो म्हाका खावंक दिलो. ताणें म्हाका म्हळें मनशा पुता हांव तुका दिता तो कवळो खावन दादोशी जा. पयलें कवळो खा आनी तूं दादोशी जा. ओ कवळो हेरांक दिवच्या पयलें तूं खा आनी तूं दादोशी जा. हांवें तो कवळो केलो आनी तो म्हज्या तोंडान मोवा भशेन गोड जालो. पयलें हांवें खाताना ओ कवळो म्हज्या तोंडांत मोवा प्रास गड दोदा प्रास सर्गीतावन वळता मोगाची सदांच ती वळता सर्वांक ते मेळटा जेजू देता. ओ कवळो म्हळ्यार कितें जावन आसा देवाचें. आनी एझेकियलान तें केलें आनी ताच्या तोंडांत कितें जालें साकोन पळय आयकोन पळय तो कितली मधुर ते बरे कभार गॉड सांताची ती कितली रुचीक मेळची ना केदींस खंयच्याय जाग्या. साकोन पळय तो आयकोन पळय तो कितली मधुर ते बरे कभार गॉड सांताची ती कितली रुची मेळची ना केदींस खंयच्याय. पोर एका भावान म्हाका फोन केलो आनी म्हळें फादर म्हजे खातीर मागा. हांवें सांगलें नांव कितें. नांव सांगलें ताणें. खंय तावन उलयताय गांव सांगलो ताणें. कितली प्राय तुजी सांगली ताणें. आनी 60 आनी 2 वर्सांचो भाव. कितें जाता तुका म्हणटाना म्हज्यो दोनीय किडन्यो गेल्यात फादर. म्हज्यो दोनीय किडन्यो गेल्यात म्हाका मूत सुटाना म्हणालो. तिका हांवें सांगलें शुक्राचें सोमारचें सकाळीं तो सांजसार रेतीर आसा तूं रेतीरेक ये. ना हांव थंय तुमी आसतना आयकलां. खंयच्या वर्साक म्हण विचारलें 2009 इस्व्यांत म्हणालो. 2009 इस्व्यांत तुज्यो किडन्यो सारक्यो आशिल्ल्यो की ना. 2009 इस्व्यांत तूं थंय आयिल्ल्या वेळार मागण्यान तूं आसलेल्या वेळार तुका खंयची पिडा दोसतली. आतां 9 वर्सां आतां कितें 9 वर्सां 15 वर्सां पयलीं आयिल्लो तूं म्हळें हांवें. आतां 15 वर्सां पयलीं हांवें केल्ल्या कामाक आतां हांवें मजुरी विचारूंक जाता सांगा. कूल विचारूंक जाता ना जायना मू. मागीर आमी पयलीं केल्ल्या मागण्याक आतां फळ जसो कसो. त्या भावाक हांवें सांगलें भावा 15 वर्सां पयलें तूं आयिल्लो म्हणटाय आनी 15 वर्सां उपरांत तूं म्हाका अशें म्हणटाय. तुजी सगळी परिस्थिती बिगाडल्या. निरंतरी संपूर्ण सोम्याच्या हातान तूं पडूल्लो तर ताच्या सावळ्यान तूं रावुल्लो तर ताच्या एकवटान तूं जियेल्लो तर 31 वर्सां जावन बोब मारना आसा भाव भयणी अशें दीस आनी रात म्हळ्यार बरी कळनासतना कितें मारेकार पिडेक म्हाका सांपडोवंक दिवना ताणें. जावं पुरो म्हज्या कितें ह्या कामां सांगता उरल्या कामांत वतांत पडो ना केल्ल्या वरी जावं पुरो इल्ली भलायकी बिगडटा जावं पुरो मुटव्यान ती. आज आमी केदाळा संकटा बंदका वेंकटरमणा जावचें नाका आमच्या सोम्याच्या हातांत. जिविताची जर वाळाजे तर शांतीची जर वाळाजे तर मोगाची जर वाळाजे तर कुरपेची जर वाळाजे तर जानवायची जर वाळाजे तर पवित्रपणाची जर वाळाजे तर आमी निरंतर त्या कोण ताजे कितें म्हणटात मूळ जावन आसा ताजे सोम्या आमी एकवटीत जावन आसायचे. शांतीचें मूळ कोण, मोगाचें मूळ कोण, कुरपेचें मूळ कोण, सक्तेचें मूळ कोण, पवित्रपणाचें मूळ कोण, जानवायचें मूळ कोण, सदेण्याचें मूळ कोण. देखून आज हांगासरली हर एकल्यानी कशें माश्टली उदकांत आसा तशें आमी सोम्याच्या एकवटांत आसूंक जाय. पिसाची गज ना. आपशंत वाळटा आपशंत वाळटा. देखून ताणें सांगलें आतां कितें सर्गींत हांव ती वाळटा सर्वांक ती मेळटा जेजू दिता जिविताची झर.
देखून आता ह्यो दोन संगती गरजेच्यो, कोवळो आनी शेळी. आतां पाटी वचून ऐका. सिंहासनार बसलेल्याच्या उजव्या हातान एक पुस्तक असो कोवळो हांवें पळयलो. ताचे भितरल्यान आनी भायल्यान बरोवन आसलें. 7 मोरीमान तो. आता ह्या सिंहासनाचेर बसून आसलेल्याच्या हातान तो कोवळो आसलो गे. ह्या सिंहासनाचेर कोण बसून आसा? ह्या सिंहासनाचेर कोण बसून आसा? आमी वाचया दानियेलच्या बुकांत 10 7 आनी ओळ 9 आनी 10 पयलें ऐक. डॅनियल चॅप्टर 7 वर्स 9 and 10. हांव पळयत आसतना सिंहासना एका जाग्यार दवरली. एक सिंहासनान जाग्यार दवरली. आनी एक जाणटो आपल्या आसनार बसलो. जाणटो म्हळ्यार कोण? म्हातारो. उडोल भावा आनी सांगलें न्ही की देव म्हणटा न्हू म्हाताऱ्याक दाखयतात म्हणून. जाणटो म्हळ्यार कोण? किर्तन 130 आनी 9 वयर कितें बरयलां? देवसर जाणार. जाणटो म्हळ्यार जानूवान बरयल्लो. जाणटो म्हळ्यार म्हातारो न्ही. जाणटो कितें जालो? आपल्या आसनार बसलो. आपल्या आसनार बसून ताची वस्त्रां हिमा बरी धोबी. हिमा बरी धोबी. आनी ताचे तकलेचे केस कापसा सारखे नितळ. वय ताणें पळय हें एक चित्रीकरण दर्शन म्हणटाना. दर्शन म्हणटा वारें पळयल्यार दर्शन जायना. ताका देखून ताच्या कुडीच्या दोळ्यांनी पळयल्लें न्ही, आत्मीक दोळ्यांनी पळयल्लें एक सर्गीचें दर्शन हें हिमा बरी धोवी. आनी ताचे तकलेचे केस कापसा सारखे नितळ. कापसा सारखे नितळ. ताचे सिंहासन एका उज्याच्या आकट्या बरी आनी ताची चक्रां जळत्या उज्या बरी. ताचे मुखार तावन एक उज्याची न्हंय वाळटली. आनी हजारांचे हजार ताची सेवा करतले. पळय न्ही की आतां ह्या सिंहासनाचेर कोण बसला? सरपदवेदार देव बसला. आतां तातूंत 13-14 ऐका. दानियेलच्या बुकांत 7 वळ 13 आनी 14 ऐका. हांव म्हज्या रातच्या दर्शनांनी पळयत आसतना. परतून हांव म्हज्या रातच्या दर्शनांनी पळोवंत आसतना मनशाच्या पुता सारको कोण एकलो मळबाच्या कुपांतल्यान येता तो हांवें देखलो. तो जाणट्याशी आयलो आनी ताका ताचे शिवेलो. ताका दिली पदवी, महिमा आनी रायपण. ह्या जाणट्याशी आडिल्लो कोण तो? ताका दिली पदवी, महिमा, ताका दिली महिमा आनी रायपण. ताका दिलें रायपण. ह्या सिंहासनाचेर जेजूय बसून आसा, बापी बसून आसा. खालीच एका भावान म्हाका धाडली शिकोवन आयकोया म्हणून हांवें आयकली. आनी तो पयले मुस्लीम जावन आसलो भाव सलीम खान म्हणून. तो देवाचे उतर दिता. जायते लोक बसून आयकता. आनी ताचे शिकोवणेन ताणें एक उतार सांगलें म्हाका बरें लागलें तें. संवसारांत आसतना जर तर तुज्या जेजूक तुजे थंय येवन बिडार करूंक दिताय तर जेजू तुज्या सांगा त्या संवसारांत आसा. आनी जर तर तूं संवसारांत आसतना जेजू थंय तूं बिडार करताय तर तूं जेजू संवसारांत न्हय सर्गार आसाय. आतां जेजू खंय आसा? जायते तुमकां देवाच्या उतर खाण दिला हांवें. जेजू खंय आसा? जिवन जावन बापाच्या उजव्याक तो बसून आसा वय मू. ह्या कोणी आनी स्तेफानान पळयतना तो बापाच्या उजव्याक उबो आसा वय मू. जायते कडेन तो बसून आसा म्हणून सांगलां आमकां. आनी उतार पळया. जेन्ना तूं जेजूक तुजे थंय येवन बिडार करूंक दिताय, जेजू तुजे सवय ह्या संवसारांत आसा. तुजे सवय सगळ्यां सवय न्ही. आनी जेन्ना तूं जेजूच्या एकवटांत आसाय, तूं संवसारांत न्हय. जेजू खंय आसा? सर्गार आसा. देखून तूं सर्गार आसाय म्हणून. आतां सर्गार आसा म्हळ्यार सर्ग म्हळ्यार जागो न्ही. सबार सर्ग म्हणटा न्हू हांव वयर पळयतात. सर्ग म्हळ्यार स्टेट ऑफ लायफ म्हणटा आमी. एक कितें म्हणटात जें कितें सर्गार आसलें तें वातावरण परिसर म्हणटा. आतां हांगा आमी परिसर म्हणटा. हांगा भितर आसतना आमकां एक परिसर म्हणटा आमी भायर पळयता न्ही आंगाचें एटमॉस्फियर पळयता न्ही. वो मागण्याचो परिसर वय मू. मागण्याचें वातावरण. आमी दिवची ती शिकोवन जावं दी, तुमी आयकोवची ती रीत जावं दी, आमी गांवची गाणां जावं दी, हांगाचें संगीत जावं दी. हाका सरी जाल्लें न्ही. आत्मीक संबंदाक सरी जालें. देखून आमकां सर्गार आसल्या बरीच भोगता. देखून हें गरजेचें. तुजे एकवटांत आसाय तर जेजू कितें जावन आसा तें सगळें तुजें जावन आसा. देखून हांवें जायते फावटी तुमकां सांगिल्लें आसा. पयलीं हांव घरांनी मागणें करूंक येताना हांवें सांगलें सोमिया ह्या घरांत आमच्या सांगाता तूं राव. खंयसर तूं आसाय थंयसर मोग आसा. खंयसर तूं आसा थंय उजवाड आसा. खंयसर तूं आसाय थंय शांती आसा. खंयसर तूं आसाय थंयसर दया आसा. खंयसर तूं आसा थंयसर सगळें बरें आसा वय की न्ही. येसुरवा मनेल
आनंद आनंद येसु इरुव मने शांति समाधान येसु इरुव मನೆಯಲ್ಲಿ आनंद आनंद येसु इरुव पळय ते अमावस्याच्या वाटेर दोग जाण चलोन वताले वय मू वय की न्ही एकामेका ते उलोवन वताना कशें आसले ते सुरसुरताले वय की न्ही मागीर जेजू मोदें येवन रावलो कोणा विशयांत उलयतात कितें उलयतात म्हूण उलयता उलयता उलयतना जेजू सांगत आसतना ताका वाट गेल्लीच वाट चलयलीच कळोंक ना निमाणें ते खंय पावूंक आसा थंयसर पावतना जेजू मायाक जाता न्ही मायाक जावचे पयलें फुडें वता म्हणटना तांणी कितें म्हळें आमचें सांगता लूक चॅप्टर 24 वर्स 39 गी वाचतें लूक चॅप्टर 24 वर्स एमावसाच्या वाटेर जेजू तितकेशे मुखार वेता आसतना ते कितें म्हणाले आमचें सांगता ती वळ वास 29 39 न्ही 29 24 29 ताका ताणी परतून म्हळें ताका ताणी परतून म्हळें आमच्या सांगाता राव हें गरजेचें आमचे सांगाता राव जेजू मुझे सांगाता राव जेजू म्हज्या कुटुंबांत राव जेजू म्हज्या पयनार म्हज्या सांगाता राव जेजू कोणी नाटले कांय फरक पडना तिका जायते सांगला कोणे सांडल्या तो आमकां सांडिसोना कोणे फटयल्या आमकां फटोसोना पठयता तो सांगता कितो एब्राहिम पत्र स्वर 13 आनी वळ 7 गी देव सो तुजो कुमोगदार तो तुका हांव ते म्हणटा न्ही हांव तुमकां सांडचो ना हांव तुमकां सोडचो ना देखून खऱ्या विश्वासान आमी म्हणया खऱ्या विश्वासान आमी म्हणया सर्वेस परस म्हजो कुमोगदार सर्वेस परस म्हजो कुमोगदार कोणाकच हांव भियोवचो ना कोणाकच हांव भियोवचो ना मनशाच्यान म्हाका कितें करूंक जाय मनशाच्यान म्हाका कितें करूंक जाय ताजे पयलें गी तसो आमचो कुमोगदार 3 तासांनी 5th उपरांत 6th वर्ड सर्वेस परस म्हजो कुमोगदार सर्वेस परस म्हजो कुमोगदार कोणाकच हांव भियोवचो ना कोणाकच हांव भियोवचो ना देखून भाव भयण पळय न्ही देखून सगळ्या पवित्र पुस्तकांत जेजून म्हळां भिये नाका भिये नाका भिये नाका म्हणून गी आनी जर तर आमी आनी की भेंग घेवन आसा कसलेंय भें जावं दी आमी जेजूच्या कोर्टान ना ह्या जेजूक आमी आमच्या थंय येवंक खंडीत जावन स्विकार करूंक ना कसलेंय भें तुका म्हाका आमकां आसा आमी जायते बिटात ह्या दिसांनी चड आनी चड आमी मरणाच्यो खबर आयकता खाली म्हाका मरणाची खबर मेळ्ळी म्हज्या सांगता थंय चिकल्लो वर्द जाल्लो मागीर म्हज्या 2 वर्सां उपरांत ताची वर्द जाल्ली फादर स्विबर्ट म्हणून जेजुईट पाद्र्याक हठात हार्ट अटॅक जावन अंतरला काल 2 वरार मरणाची खबर आनी आज सकाळी येताना म्हणालो हांगात आमच्या बोंटवाळान त्या बायलेन म्हाका दादल्याक कातान उडयला बायलेन दादल्याक हें पण आयको मेळटा आमी भियेता न्ही झूज जाता आतां हांव ते मारूंक रावल्या ते अशें जाता तशें जाता म्हण आयकतना ह्या दिसांनी आमकां तसलींच कितें म्हणटात वाचपां आयको मेळटली खटकायो झुजां भुंयकांपण्यो आनी कितें दुस्मान हेंच आयको मेळटलें अंतकाळाची खुणां पूण हांव आनी तूं आमी जीवचे कोर्टांत आसा तर भेंबरांत म्हाका नाकंत म्हाका दोशी न धैर्य देता म्हजो जेजू कश्टांत पडटाना भेंबरांत म्हाका नाकंत म्हाका दोशी न धैर्य देता देखून तुमी खरेंच जीवचे एकवटांत आसा जाल्यार त्या घडयेंत तुमी तो एकवट सांडून वेचे न्हय भाव भयण कोणी कितें सांगून दी कितें म्हणून दीत हें सारकें न्ही तें सारकें न्ही हांव म्हज्या जेजू समें आसा जेजू म्हज्या समें आसा ताजे वनी वर्तें म्हाका दुसरें कांय नाका देखून ह्या जाग्यार तुमची पिडा आसूं दी तुमची गंत आसूं तुमची बेजार आसूं तुमकां कोणाच्या हातान घालूंक आमी पळयता आमच्या हातान गी आमच्या हातान पडनाका हांवूच म्हज्या जेजूच्या हातान पडलां देखून हांव घट्ट निट्ट फिट्ट देखून आज जर तर खंयच्यो रिती रिवाजी हें जायचें तें जायचें हें कर हें नासतना तें नासतना कोणें म्हळां जेन्ना तूं जेजूच्या हातान पडताय तो खुर्सार उमकाळलेल्या दोगां सोरां पैकी एकलो जेजूच्या हातान पडलो जेजून ताका कितें म्हळें वस्ते रितीर करनीये वडावळचे रितीर करनीये ना कितें म्हणालो
आजच तू म्हजे सवय. हे मरी मगदलेनाक जेजू कितें म्हणालो, वसू वसू केल्ल्या सर पथकां खातीर पाश्चात्ताप पावन इतलें कितें म्हणटात प्राजीत करन, दंडवणी करन आनी कितें करन, इतलें दान धर्म करून मागीर ये म्हणालो की वस. आनी जाकेवा कितें म्हणालो, सकला देव म्हणून आजच तो देवलो मात तेज्या आस्तने वांटून कोणाक रुखसान दिलें केला तांकां दिवन जेजूची पाट धरली, ती जेजू सांगात सोदलो. जेजू कितें म्हणालो आयच्या दिसा, जेजू संवसाराचे खंयचे रिती रिवाज वाडल्यो की ताका जेजूच्या हातान पडिल्ल्या उपरांत कोण पळय आनी पातकांत आसा तांकां देवाचे उतार दिल्ल्या उपरांत जर तर तें पातकी सैम सांडून जेजूक स्विकार घेतात, तांकां कितें रिती रिवाज जाल्यो त्यो करून दी एक घडये आनी जालें तें, मागीर तें परतून करूंक ना. आतां कितें म्हणजे तुमकां उक्त्यान सांगचें जाल्यार एक अनुभव वाटते आसा. ओके, 100 वर्सां उपरांत ताका सत कळीत जाता. तुमचें आयकून तुमचें जिवीत पळोवन तुमकां लाभिल्लें तें धेने पळोवन आनी तोय जेजूचो कितें पाटलावदार भक्त जावन कुशी व्हरता. वय मग त्या दाळा जेजूच्या नांवान ताका कितें म्हणटात एक पवित्र स्नान दिवचें गरजेचें. गरजेचें. तूं जेजूच्या एकवटांत आसलें तुका परतून तूं जेजूच्या एकवटांत रावल्या उपरांत परतून आसा सांगा, अर्थ आसा ताका. तुका 100 जाणां आमी जेजूच्या एकवटांत आसलें थोडे पटी आमी पासाळटा. हें जावंक नजो, हें जावंक नजो. त्या खातीर सारकें समजून घेया. कोवळो आनी शेळी, कोणती शेळी? जोहांसोवांजेला वाचवारी 1 आनी वळ 29 ऐका. जॉन चॅप्टर 1 वर्स 29 कितें म्हणटा? आपणासशी येच्या दुसऱ्या दिसा आपणासशी येतल्या जेजूक पळोवन, आपणासशी येतल्या जेजूक पळोवन जुवावन म्हळें. कोणाय की न्ही ही शेळी कोण? आपणासशी येतल्या जेजूक पळोवन जुवावन बाप्तिसान म्हळें पळया देवाची शेळी. जेजू जावन येता ती शेळी. जेजू ख्रिस्त मी देवाची ती शेळी, संसाराचे पाप काढून आमकां सोडलेले. जेजू ख्रिस्त मी देवाची ती शेळी, संसाराचे पाप काढून. देखून ह्या दिसांनी सगळ्यांक तुमकां कळीत जाला न्ही. मागीर थोड्यान म्हाका व्हिडिओ धाडल्यात आमच्यात मंगळुरांत कितें पळय जाता म्हणून, त्या विशयांत समजून दिवच्या खातीर जायते व्हिडिओ आतां ह्या दिसांनी व्हायरल जावन आसात. आनी जेजू बरी मरी जेजू बरी कितें सोडवून दिवंक शकना म्हणून तें सांगता. आतां कळना. आनी मरी कितें म्हणटात फूल ऑफ ग्रेस म्हणून सर कुरपेचे आयदान म्हणूंक जायना, कित्याक तिणें कुरपा जोडली सरस परत म्हणून आतां ओपतात. ओके जालें मू. आनी तिसरें कितें आसा, मरी सोडवून न्ही, मरी कुरपेन भरून शिवन कुरपा दिवची न्ही. आनी कितें म्हळ्यार मध्यस्थिनी न्ही म्हणून, मध्यस्थ काले जेजू म्हणून आतां ओप्पाल्यात. मात थोड्यो सांगता आनी कितें सांगता तूं तांचे कडेन मागा, तांचे कडेन मागा, ते आमच्या खातीर मागतात ना. मागीर तुमकां आयको मेळटालें सगळे लोकांची सर प्रार्थना ऐकलो देवदूत सगळे आयदन व्हरून थंय सिंहासना मुखार दवरता. सर मनशा कोणाची सर प्रार्थना मागीर तुमकां आयको मेळटली हेच्या पयले वाचपान. तुका जाय म्हाका जाय सर्वांक तो जाय, तुका जाय म्हाका जाय. कोण तो? जेजू. जेजू राया सोराय, जेजू सोराय, जेजू राया सोराय, जेजू सर्वांक सोराय. तुका जाय म्हाका जाय सर्वांक तो जाय, तुका जाय म्हाका जाय सर्वांक तो जाय. अननेसेसरी बर्डन तुमकां. दुसरें वजें कित्याक माथ्यार घेतात? पयलीं आमी व्हडलें वजें देवन आसलें वय मू. आतां खाली जेजू घेवन आसा काळ जावन इतलें हळू जाला जेजून बेश्टें म्हणना म्हजे सरशी या कश्टांतल्यान न्हू वजन वयतलें न्हू हांव तुमकां विशय दितलो म्हणून ती लागीना. म्हाका दिला, म्हाका इतलें हळू केलां. काल न्ही पोर संजेर म्हजोच कजन भाव पाद्र्या पायलो ताच्या एका सांगात्याक, आनी तो आतां एका फॉरेनर कडेन काजार जाला. ती येयल्ली आनी ते दोगी क्लासमेट. ताका आतां पोरवा मेळ्यान 60 वर्सां जातात. आनी तो काजार जाल्ली ती फॉरेनर 9 वर्सां व्हडू. ती बसून आमी च्या पिवन आसतना म्हजो कजन भाव तांकां सांगता 20 वर्सां पयलें वो फादरजेर असोच आसलो, आतां 20 वर्सां उपरांत ती आतां असोच आसा म्हणटा तोच. ते जाल्यार ती विचारता म्हाका, ती ब्रिटीश लेडी, वॉट इज द सिक्रेट म्हणाली म्हाका.
व्हॉट इज अ सिक्रेट म्हणाली. हांवें सांगलें माय सिक्रेट इज जिजस म्हळें. इज द सेम येस्टरडे टुडे एंड फॉर एवर. म्हजो सिक्रेट म्हजो जेजू. काली तसो आजी तसो फाल्यां तसो. हांव जेजू एक वटांत आसा देखून हांव काली तसो आजी तसो फाल्यां तसो मरतना तसो म्हळें. इज इट सो म्हणाली. इज इट सो. वाव. आतां तांकां देवाचें उतर मेळना. एक ल्हानशें साक्ष पुरो वय मू. हांव कितें सांगूं सोदता भाव म्हयनो. आमी केदाळा कितें जाता भिवकरे जाता. केदाळा आमी कितें म्हणटात बावुरले जाता. केदाळा आमी चिवळ्ळे जाता. केदाळा जेजूतन भायर गेल्ल्या वेळार जेजूच्या एकवटांत. आतां एक पांटे आतां ती पणसार तुमी पळयल्या वय मू. पांटे एका म्हाका कितें आसात रुखाक धरना आसात वय मू. कशें आसात चुकल्यात गी जीव आसात. एका तरान विंगड दवरा. सांजेर पळया जिवाळ आसता गे. ह्या उदकान दवरा जिवाळ आसता गी. आनी एका रुखाक तो घडसून दवरा जिवाळ आसता गी. केदें गसना. जेजूच्या एकवटांत आसचें चड गरजेचें. ही शेळी आनी कोणी न्ही. जोच्या पयल्या जो असो शुभ वर्तमान वचवर 1:30 आनी 35. जॉन्स गॉस्पेल चॅप्टर 1:35. दुसऱ्या दिसा जुआंव आपल्या दोग शिसा सांगता नव्यान ते उबो आसलो. परतून नव्यान तो परत्यान तो आलो. एपटी सांगला पावनांगी परत्यान दुसऱ्या दिसा पळया कसली खात्री पळया शुअरटी पळया. दुसऱ्या दिसा परत्यान तो ते उबो आशिल्लो. तवळ ताणें जेजूक तेणेच्यान समकोन वेतना पळयलो आनी म्हळें तो जेजूक पळयता. आज बदलून ना आज ताणें सांगलें जेजू देवाची शेळी. दुसऱ्या दिसा पळयता परत्यान तोच सांगता. कितें सांगता पळया पळया देवाची शेळी. देवाची शेळी. हें सत बदलना. सूर्य चंद्र नखेत्र आकाश मंडळ सगळें बदलल्या रे. लोकांच्या ह्या संवसारी बुद्वन काय वरवीं तांची चिंतना तांची समजणी तांची जाणवाय बदलल्या रे. हें सत बदलना. देखून हें सत तुमकां उगडापण जाल्ल्या उपरांत ह्या सतांत घट्ट रावा नीट रावा फीट रावा. आज कितल्या जाणांनी सांडला. कित्याक कित्याक तांणी तांचो भावार्थ सांडला. ह्या सतांचेर तांणी भावार्थ बांदून हाडूना देखून. देखून आज हे गरजेचें. आतां फाटीं वच आनी वास आयच्या पयले वचपांत कोवळो आनी शेळी. शिंहासनार बसलेल्याच्या उजव्या हातान एक पुस्तक असो कोवळो हांवें पळयलो. ताचे भितरल्यान आनी भायल्यान बरोवन आसलें. 7 मोरीमान तो बंद केल्लो. तो पुस्तक मोरी मारन बंद केल्लो. आनी कितल्यो मोरी 7 मोरी. आतां ह्या दिसांनी बाबा हांवें तुमकां 7 पळय सभा विशयान सांगता वय मू. आतां पळय सभा 7 तास आमी चिंते नाका. 7 म्हळ्यार परफेक्शन. द नंबर ऑफ परफेक्शन. तातूंत 7 मोरी मारन त्यो बंद आसल्यो. व्हडल्यान बोबमान परगडतलो एक दडंग देवदूत हांवें पळयलो. तो अशें म्हणटलो हो कोवळो सोडूंक आनी मोरी फोडूंक योग्य जाल्लो कोण. आतां पुरो सिल्ड म्हणटा आसा न्ही सिल्ड डॉक्युमेंट. कोणें उक्तें करीत गी. कोणें उक्तें करीत ना. संवसारांत जायतीं सिल्ड डॉक्युमेंट्स आसात. सगळ्यांनी उक्ती करूंक जायनात. आतां खंयचोय रिपोर्ट आतां SITचो रिपोर्ट रेडी जालो वय मू. तो रिपोर्ट तांकां सील करून दितात. कोणेंय उक्तें करूंक जायना. तो उक्तें करची पदवी कोणाक अधिकार कोणाक. तशें हांगा 7 मोरी मान आसलो पुस्तक वो कोवळो. देवदूत सांगता कोण तो उक्तो करूंक सकात. वाचती वळ. हो कोवळो सोडूंक आनी मोरी फोडूंक योग्य जाल्लो कोण. योग्य जाल्लो. कोणा वरी जायना. ते कोणा वरी आपडूंक जायना. कोणाक लागीं सरूंक जायना. योग्य जाल्लो कोण. पूण तो कोवळो सोडूंक वा तातूंत भितर दिश्ट घालूंक शकतलो सर्गी संवसारी वा पाताळी कोणी एकलो नातलो. पळया न्ही देवदूताकच कोणूच मेळना. ना एक सांत ना एक सांतीन ना एक सायबीन. कोणूच ना भाव भयणीनो. एकलोच आसा. देखून तो देवदूत सर्गार ह्या पृथ्वीर ह्या पाताळांत कोणी तरी आसा गी म्हणून तो सोदता ना. कितें जाता कोवळो सोडूंक वा तातूंत भितर दिश्ट घालूंक शकतलो कोणूच ना म्हणून हांव गळगळ्या रडलो खंय. तांतू लिपोवन आसले तांतू आटापोवन आसले तांतू कितें बरो बरोवन आसले ते गुट सता मिस्तर सर्गीचे सगळे राज मनशा कोळाक सोडोवन दाखोवंक सांगोंक कोणी ना गी म्हूण तो रडलो.
तवळ मालगड्यामधल्या एकल्या देवदूत रडलो जाल्यार आता तेंच या सगळ्या संवसारांनी सता हे मिस्तर हे गुट सर्गीच्या राजाचे आनी उगडापे जावनात कितल्या जाणांक ते कळीत जावनात देवदूत रडला तर आमी कित्याक रडोंक नजो बापा हे कळीत कर बापा तुझ्या पुतान कितें सगळ्या संवसाराक घेवन आयला दिवंक आयला ते सगळें कळीत कर आनी कळीत जावना तातूंत कितें पुरो आसा तो रडटाना आनी एकलो मालगडो कितें करता आयका तवळ मालगड्यामधल्या एकल्यान म्हजे लागीं म्हळें रडा नाका पळय दाविदाच्या फळा जुदाच्या कुळयेंतल्या शिवान जैत वेला आतां आयका असली परिस्थिती आसतना मालगड्या मदल्यान एकल्यान म्हळें आतां मालगडो म्हणटाना एक अनुभवी वय मू मालगडो म्हणटाना एक अनुभवी एकलो म्हळ्यार कितें म्हणटात मान आसो वय की न्ही एक मानाच्या स्थानार आसलो वय की न्ही तो सांगता आसा एकलो आसा तूं रडा नाका देखून आज जेजू गोळ काडल्यानी अशें त्या मालगड्या बरी हेरांक सांगूंक आसा तूं रडा नाका तूं भिये नाका तुका सुटका दिवंक शकलो आसा तुका सोडोवंक शकलो आसा तुका धैर्य दिवंक शकलो आसा तुका वाट दाखोवंक शकलो आसा तुका शांती दिवंक शकलो आसा तुका समाधान दिवंक शकलो आसा आज तुजें आनी म्हजें काम हें भाव भयण्या दाखोवन दिवचें कोणाक दाखोवन दिजे न्ही सभेक न्ही संस्थ्याक कोणाक जुदाच्या सिंहाक बरयलें वाचती वळ 25 वळ दाविदाच्या फळा दाविदाच्या पाळा जुदाच्या कुळयेंतल्या शिवान जैत वेला जुदाच्या कुळयेचे शिव कोण कोणाक तें नांव दिलां जेजू जुदा तूं ल्हानशी कुळी पूण तुजे तान उदेतालो सगळ्या मनशाक असो सोडवंदार देखून आज कितें जायचें म्हळ्यार हें पळय सतां आमी आयकत आसतना आमचो बोवार्थ जेजू ते आनी की घट जायचे तीर जायचे तुका म्हाका आमकां सोडयतलो सुटका दितलो आनी कोणूच ना एकलोच कोण तो म्हाका धैर्य दी जेजू म्हाका भियोंक लायनाका म्हाका करपा दी जेजू म्हाका पयस कर म्हाका धैर्य दी जेजू म्हाका भियोंक ते उरलें पुरें कितें आसा तें वजें तुमच्या माथ्यार दवरी नाकात खाली जेजूक लागीं सरा जेजे एकवटांत रावा जेजो मोग करा ताका सत माना ताजे उतार पाळा आनी पळया तुमचें जिवीत कितें तो घेवन आयला म्हणल्यार मागीर आमकां आणकी गुण्यान कळटलें सिंहाचे जुदाचे सिंह तो कितें जाला देखून ताका हो कवळो सोडून ताज्यो 7 मोरी फोडचे हक्क आसा एकल्याकच आसा ह्या पुस्तकांत मारुल्ल्यो त्यो सर मोरी बंद केल्ली सर हाज्या पयलें बाबा एंड्रून ताच्या शिकोवणेन सांगिल्लें आसा न्ही बंद केलां तें उक्तें करूंक हें उक्तें आसलें बंद करूंक ताका एकल्याक मात्र पदवी आसा त्या 10 देडयांची ओपार तुमी आयकल्या वय मोद्यानेर कितें जालें होरेत आयलो आनी दार उक्तें जालें उक्तें केल्लें कोणें आनी ताच्या सांगात तयार आशिल्ल्यो भितर गेले वय भितर गेल्ले आपण बंद केल्लें कोणें बंद केल्लें आपण बडयल्या री उक्तें कर म्हणत कित्याक उक्तें करूं ना उक्तें करची पदवी ताका आसा आनी कोणाक ती बंद करीची ती बंद करची पदवी ताका आसा देखून तुज्या खातीर म्हज्या खातीर कोणेय बोब मारल्यार तें उक्तें जायना भाव भयणीन आमी संवसार सांडून मेल्ल्या नंतर कोणेय कितलें बोब मारल्यार रे ताणें बंद केलां तर कोणाय वरवीं उक्तें करूंक जायना त्या सांता सांतिने वरवीं उक्तें करूंक जायना सायबीने वरवीं उक्तें करूंक जायना उक्तें करतलो तो एकलोच देखून आज तुज्या भावार्थांत घट्ट राव आनी की घट्ट जा घट्ट थीर राव दृढ राव सम्याचें तुजें जिवीत बांदून हाड शाश्वीत तूं शाश्वीत संवसारांत आसतना ताचे सवय त्या मरणाचे घडये ताचे सवय मेल्ल्या नंतरय ताचे सवय मुखार ऐका तेदवा शियासना मोदेगात जिव्यांच्या आणि मालगड्यांच्या वृत्तामध्ये उबे असलेली एक शेळी हांवें देखली
ती जिवेशी मारलेशी दिसतली. अय म्हळ्यार कितें दर्शनांत ताणें देखला ऑलरेडी तो येवन संवसाराक येवन ताकाच ताणें शेळयेच्या रुपार ताकाच ताणें बली भेटयल्या. देखून तांचो रगत वारून कुर्सार मोरून सोडवून ताणें केले आपरा सोसून पथकां बोगसून सुटका आमकां दिली. रगत वारून कुर्सार मोरून ताणें केली आपरा सोसून आमकां जेजू क्रिस्त संसाराचे पाप काडून. तीच शेळी मारली शेळी तुका आनी म्हाका आमकां सोडयल्लेली शेळी. पेद्रूच्या पयल्या पत्रां 1:18-19 आमी आयकलां तें उतार देवाचें नित्यपटी आयकलां. अशें सोडयल्लें तुका भांगारान न्ही रुपयान न्ही खंयच्याय सभेन न्ही सेवकान न्ही या खंयच्याय पदवेदारान या अधिकाऱ्यान न्ही तुका आनी म्हाका आमकां सोडयल्लें कोणें आयका. तुमच्या पुर्वजतांव देवन आयिल्ल्या व्यर्थ जिवनाच्या सालींतली तुमकां सोडयल्यान म्हण तुमी जाणात. अशें सोडयल्लें रुपयान वा भांगारान रुपयान न्ही भांगारान न्ही वा नास जातल्या मालान न्ही खंयच्याय नास जातल्या मालान न्ही बगार आईबावीन आनी खतावीन शेळयेच्या म्हणजे क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता. आईबावीन शेळी कातावीन शेळी निर्दोशी शेळी निष्कळंक शेळी पथकाविने जियेल्ली शेळी कत नतलेली शेळी कोणती कोणती. आतां कितें वाचलें तुवें हाच्या पयलें वाचपांत रक्तान सिंहासनामध्ये गात जिवियांच्या आणि मलगड्यांच्या वृत्तामध्ये उभी असलेली एक शेळी हांवें देखली. मुखली वळ ती जिवेशी मारलेलीशी दिसतली. ती जिवेशी मारलेली दिसतली. रगत वारयला दर्शनांत दाखयला. ती शेळी आनी कोणी नाही एकच शेळी सगळ्या मनशां कोळा खातीर रगत वारयलेली दिसतली. तिका 7 शिंगां आनी 7 दोळे आसले. ते दोळे सगळ्या संवसारार धाडलेले देवाचे आत्मे. ते शेळयेन वचून सिंहासनार बसलेल्याच्या उजव्या हातांतलो कवळो घेतलो. तिने तो घेत आसतना तो 4 जिव्यो आनी ते 24 मालगडे शेळये समोर सरपडले. आता तिने वचून तो कवळो घेतलो. सिंहासनाचे कोण बसून आसा सरपदवेदार देव. ताज्या हातांत आसलो कवळो शेळी घेता म्हणजे जेजू घेता. 7 मोरयो काय 7 मोर मारल्यो म्हणजे ती पुस्तक तो कवळो तो घेता. तिने तो घेत असताना त्यो 4 जिव्यो आणि ते 24 मालगडे शेळये समोर सरपडले. पळया न्ही म्हाका एक अंतू येवचें म्हळ्यार थोडे फावटी देवाचें उतर आयकता खंयचें सत न्ही म्हणटाना सट्टकन पवित्र मन दाखोवन दिता. ह्या शेळये मुखार कोण सरपडतात मालगडे केत नाही. शेळी सरपती जरा देवा मुखार सरपडलेली आसता सांगा म्हाका. बाप आनी पूत एकच मनशाक तुमकां एक दाखलो सांगचें हांवें. बाप आनी पूत एकच मनशाक मात न्ही फिलिपिकारां बदल्या पत्र सांपावलो तूं सांगता न्ही आमकां वचवर 2 आनी वळ 9 तावन 11 वर्तें नांव ताका दिलां त्या नांवा मुखार ऐका ती वळ देखून देवान ताका ती उंच उबारलो. देवान म्हणजे बापान आपल्या पुताक जेजूका ती उंच उबारला आनी सर्व नावाप्रास वर्तें नांव ताका दिलें. अशें ताणें खुशी वेली. अशें बापान खुशी वेल्या. बागबाजय म्हण ऐका बाप खुशी व्हरता आपल्या पुता जेजू मुखार या शेळये मुखार बागवाजय म्हणून. ह्या नावाक हरी एक दिंबीन सर्गी देखून मालगडे सरपडतात ह्या शेळये मुखार. जे देवदूत सरपडतात मागीर तुमकां आयकूंक मेळटलें मुखार. व्हड लोकां जमो ताच्या मुखार सरपडता. बागवाजय म्हणून ह्या नावाक हरी एक दिंबी सर्गी संसारी आनी पातळी. हरी एक दिंबी म्हणटाना कोणाक बाकी दवरूंक ना बाबा. खंयच्या सांता सांतेने की मरी एक बाकी दवरूंक ना. हांव कित्याक अशें उल्लेख करता म्हळ्यार आमकां आमची सतांत आमी घट जायचे दृढ जायचे. तांणी बागोवंक आसा. तांणी दिंबयेर पडोवंक आसा. तांणी आराधन करूंक आसा. तांणी नमस्कार करूंक आसा. सरकार वचून ती नमस्कार करता जाल्यार संवसारांत आसल्या तुवें आनी हांवें संवसारांत आसतना तांकां आमी नमस्कार करचे म्हूण ती आशेतात गी खंडीत ना.
तीच सरकार सर पोद्देदारा बापाक आनी ताज्या कुशीक बसल्या सिंहासनार बसल्या शेळयेक आराधन करतात. तर आमी बाग्गाचे की तांकां ह्या संवसारांत बागवाजे म्हणून हर एक दिंबी सर्गी सर्गी संसारी संसारी आणि पाताळी आणि पाताळी आणि परगटीचे म्हण आणि परगट करीचे खाली बागवाल्या पावाना हे सत मानून घेचे आणि परगटीचे म्हणून हर एक जिबेन हर एक जिबेन देवा बापाचे महिमेक जेजू ख्रिस्त म्हण हर एक जिबेन देवा बापाचे महिमेक हर एका संतान हर एका संतीनेन परगटीचे देवा बापाचे महिमे बापाच्या महिमेक जेजू ख्रिस्त म्हणून ते कोणता सांगले जेजू मोजो सोमी जेजू मोजो धनी जेजू मोजो सोमी जेजू मोजो धनी मोकेल्लो जीव दिल्लो सदांच म्हजो पोस केल्लो एकलोच म्हजो सोमी एकलोच म्हजो देखून आज सगळ्यांनी हे सत मानून घेतलेले जाल्यार आज कितली शांती कितलें समाधान कितलो संतोष कितलो उल्हास आमी जोडूंक शकता. बेगीन आमकां कळटलें. हे मालगडेचा मुखार सर पडतात. हर एक मालगड्या लागीं एक विणो आनी दुंपान भरलेले भांगाराचे पात्र आसले. कितें आसलें न्ही हर एक मालगड्या लागीं एक विणो आनी दुंपान भरलेले भांगाराचे पात्र आसले. दुंपान भरलेले भांगाराचे पात्र कित्याक दुंपयतना दुवर कैम येता. अर्थ कितें आमची स्तुती आमचो होगळाप आमचे सगळे गायन सरस्प्राकांनी की उंच उबारू जेन्ना तुमी म्हाका उंच उबारतात हांव तुमकां म्हणजे थंय वडटलो म्हणांक घेना जेजून. उंच उबार उंचे म्हळ्यार खाली उतरां आनी मात्रणी वडोल तुमी आयकले तें कोरिंदकारां बयल्या पयल्या पत्रां वचून 3 वर्स 17 तावन कितें म्हणटा गितांनी काव्यांनी गायनांनी भक्तीक वाचती वळ या एफिशियन्स चॅप्टर 5 वर्स 19 वाच. हांव उलयतना फावो ती उतरां देव म्हज्या तोंडान घालूं. एफिशियन्स 5:19 16 गी न्ही सोरो पिवन बेबदूद आमचे सण सोडा ताजे उपरांत कितें 19 कीर्तनांनी गितांनी आनी भक्तीक गायनांनी सगळ्या काळजान सोम्याची स्तुती करा. स्तुती करतना कितें जाता स्तुतीचें सिंहासन तयार जाता वय की न्ही. आमची स्तुती सकला जाता की वयर वता. आमी स्तुती करतना आमची स्तुती वयर वता वय मू. आमी हात उबारतना स्तुती वयर वता वय की न्ही. आमी थाळे उबारतना आमची स्तुती बोबाट मारतना स्तुती या ट्रम्पेट म्हणटा आमी तुतीर वाजयतना ती स्तुती. हांवें एका भावाक सांगलां तें इज्रायलांतल्यान येताना तें हें हाड म्हणून तें शिंगांनी केल्लें की आसा उद कोळालो म्हणटा ताका काय नांव आसा शोराक काळंगी आसा तें हाड म्हण हांवें हांगा आमचें प्रेज एंड वर्शीप सुरू जावचे पयलें हे फुटी कोम पुंकूंक नाजाल्यार बाबा आमच्या रोशनाकी सारया ट्रम्पेट पुंकूंक तुमी न्हिदतात की उठतात. ट्रम्पेट हांगा पुंकलें जाल्यार तुमी न्हिदतात की उठतात. बग्गलें तुमी न्हीद जातात की आनी कितें झटका जातात. वय मू कुरवांचे तुमी दोळे धामतात की उक्ते करतात. देखून एकल्यान बरोवन घालां सजेशन 1 वर नॉन स्टॉप हांगा स्तुती जायची म्हणून तें बरें एक सजेशन चला 1 वर नॉन स्टॉप हांगा स्तुती जायची म्हणून सकाळीं पळय उठचें बसचें ना. सुरू केल्यार परती 1 वर वेळ गेल्लो असो कळोन नजो म्हणून. आतां परत डिसेंबरांत म्हाका अवकाश आसा हांव करून दाखयता कशें म्हणून भरती 1 वर अशी स्तुती जायची की हे मदें ब्रेक ना. आनी त्या जाल्यार तुमकां कळटलें सर्ग उक्तो जातालो. सर्ग उक्तो जाल्यार कितें जातालें जेजू म्हणून आकाशाचें मळबाचें दार हांव उगडटलो भरपूर
आशीर्वाद तुमचेर घालतो लोंगी नांगी म्हणून तुम्ही आहा अशें भाव भयणीन अशें देखून आमकां कशें पळया न्ही सरकार जाले आमकां सर्ग संवसार हाडूंक जाता की ना जर तर देवाचें उतर आमी मानून घेता या परी मालगड्यान केल्ल्या परी आमी करूंक तयार आसा तर हांगासर या दिंबेर पडोवन या हात उबारून या ताळे उबारून हांगासर आमी करूंक खुशी वता जाल्यार सगळो सर्ग संवसाराक हाडूंक आमी शकता म्हळ्यार सर्गार आसलो तो दाबाजो देखून म्हजी ती सीडी सर्गीचो दाबाजो आयकून तुमी ताका नांव कितें दिलां हांवें म्हळ्यार सर्त कितें ती सर कांतारां खंयच्या बरी कित्या खातीर आराधनेची कांतारां वाचत आतां वाचू ती मालगाड्यांची कितें करतात एक विणो आनी दुंपान भरलेले भांगाराचे पात्र आसले ती पात्रां देवाच्या लोकाची प्रार्थना आतां आयकल्या तुमी त्या प्रार्थनांत त्या आयदनांत कितें आसा लोकाची प्रार्थना आसात देखून हांवें आमी केल्ली सर प्रार्थना विनवण्यो थंय कलेक्ट जातात कशें हांगा पळय ते मातसो बॉक्स घाल हांगा कलेक्ट जाता थंय पेपरां कलेक्ट जाल्यात पळय मू हांव आनी तूं आमी मागता उलो मारता आमच्यो सो ते सवा गरजो थंय कितें जातात तयार जातात म्हळ्यार कलेक्ट जातात जमो जातात आनी जमो जाल्ल्या उपरांत ते कितें करतात ते सकट एक नवें गीत गावन म्हणाले कवळो घेवंक आनी ताच्यो मोरी फोडोवंक तुंच योग्य कोण योग्य जेजेक्लस योग्य जेजेक्लस योग्य कितें करूंक त्यो मोरी फोडूंक आनी तो कवळो घेवंक सर पद्दत देवातान घेवंक आनी त्या कवळ्यान कितें बरयलां तें सगळ्या संवसाराक दिवंक दिलां हांगी ताणें शब्द मनीस जालो की ना शब्द मनीस जालो सर्गींत हांव तो देवलो बापान ताका धाडलो तारोक तो जाल शब्द मनीस जालो सर्गींत हांव तो देवलो बापान ताका धाडलो तारोक तो जालो देखून हा सगळो कवळो उक्तो जाला सगळ्यान कवळो म्हळ्यार धर्मशास्त्र तुका आनी म्हाका आमकां संपूर्ण तरान उक्तें केलां न्ही खंयच्या प्रवाद्यान न्ही खंयच्या सेवकांनी न्ही खंयच्या प्रोफेसरांनी ह्या PhD केल्ल्यांनी सगळो कवळो तुका आनी म्हाका आमकां कळीत करता समजा सारकें आमकां उक्तो करता कोण जेजू कित्याक तो जावन सदैवाचो शब्द आनी हर एक शब्द पवित्र पुस्तकांत आसलो कोणा विशयांत जेजू विशयांत न्हय आनी कोण्या विशयांत देखून आमी बेश्टेच वेळ पाड करचो नाका ह्या जेजूक आनी वळखा जाय आनी वळखा जाय आनी वळखल्या उपरांत चड आनी चड वळख जाता कितें जाता आतां एका मनशाची एका भावाच्या भयणीची आमकां संपूर्ण वळख जाल्यार तो बरो म्हणून तो खरो म्हणून तो न्ही कितें म्हणटात न्ही कपाटी न्ही निश्कपाटी म्हणून तो प्रामाणीक म्हणून तो पातयेन असो म्हणून तो विश्वास म्हणून कळिल्ल्या उपरांत आमचो संबंद तुटता की घट जाता तर जेजूक आमी चड कितलें वळखता ताका वळखोवया ताका जाणा जावया मोग ताजो करुया ताका मान करया ताका नामान करया महिमा ताची गावया ताका वळखोवया ताका जाणा जावया मोग ताजो करुया ताका मान करया ताका नामान करया महिमा ताची म्हज्या जेजू बरी मेळना कोणी खेदींच्या संवसारा म्हज्या जेजू बरी मेळना कोणी खेदींच्या जेजूक फॅक्टरीन जाल्ल्या बरी फिनिश प्रॉडक्ट नाका ताका आमी चिंता सगळे खूब सारके आतां जेजू संवसारांत सगळे खूब सारके जाले की कोणी तो जावं दी वय मग कोणी तो जावन दी ताजेसाठी आयिल्ल्यांक ताणें फाटीं धाडलें की समारियाच्या स्त्रीक ताणें फाटीं धाडलें काल्या तांणी एका समारिया घराक त्या कोणाक तो कोटकार वय मग फाटीं येवन ताका अर्गान दिल्लो कोण 10 जाणां पैकी तो एक समारिया घर वय मग ताका सयत कोणाकी ताणें बाकी दवरल्या सांगा सगळ्यांचो सर्वांचो देखून आजकाल युनिफॉर्मिटी न्ही कोणी तो जावं दी
हाच्या पयलीं हांवें सांगलां न्ही कोणीय तो जावन दी. अपोस्तलाची कृत्यां 10 आनी 34 आनी 35. Acts chapter 10 verse 34-35. Acts 10:34-35. तवळ पेद्रन उलोवंक सुरू केलें. देव पक्षपाती न्हय म्हणून आतां म्हाका स्पश्ट जालें जो कोण देवाक भियोन चलता. आतां एका कोण तो देवाक भियोन चलता आनी सारकें तें करता. आनी कोण तो सारकें आसा तें करता. तो खंयच्या वंशाचो जाल्यार देवाक मानवता. खंयच्या जातीचो जाल्यार खंयच्याय कुळयेचो जाल्यार देवाक मानवता. आनी बरें करूंक शिकयता कोण. बरी साल तुका दाखयता कोण. सारकें कितें वायट कितें बरें कितें पाड कितें सत कितें फोट कितें उजवाड कितें काळो कितें दाखयता कोण. हय कोणा मरे बात पवित्र आत्मा कोणा साक्ष दिता. जेजूक साक्ष दिता. ताचे तितलो बरो कोणी ना देखून ताका बरें आमी स्त्री म्हणालो तो शास्त्री येवन. ताचे तितलो बरो जाल्यार दीस म्हाका कितें बरो म्हणटाय. बरो एकलोच कोण जोन्स वंजेला 18 का. John chapter 18 verse 18 or Luke chapter 18. Luke 18:18. एक पावटी अधिकारी वर्गांतल्या एकल्यान ताका सवाल करून म्हळें, बऱ्या मेस्त्री सासणीक जिवीत सोडूंक हांवें कितें करीसय. जेसून ताका जाप दिली, म्हाका बरो म्हण कित्याक म्हणटाय. पळया न्ही पूण जेजू बरो वय की न्ही. ताणेंच म्हणा जोन्स वंजेला 10 आनी 11. कितें म्हणा जेजू हांव पाड गवळी म्हणा न्ही. कितें म्हणा John 10 verse 11. हांव बरो गवळी हांव म्हणा. देखून हांवें कथा म्हजो जेजू कितलो बरो म्हजो जेजू इस्तो करो. म्हजो जेजू कितलो बरो म्हजो जेजू इस्तो करो. म्हाका हर घडी लाभता म्हाका करपाताचे रक्त. म्हाका हर घडी लाभता म्हाका करपाताचे तळ गायता हांव ताची वडवी. जेजूस म्हजो सतानीत म्हूण सांगता हांव. जेजूस मी वय मानता हांव. दुबावच ना आसूंक नज. जेजू म्हजो स्वामी जेजू म्हजो धनी. तो म्हजो राय तो म्हाका जाय. देखून हांगा कितें जाता मुखार ऐका. कित्याक तुका जिवेशी मारलो आनी तुज्या रक्तान सर कुळ्या देसा बसा चर बसा आनी जनांगां जनांगा देवाक जण तुवें मोलाक घेतले. सर वापरले कितें पडी. सर देसांतावन सर बासांतावन सर कुळयांतावन सर जनांगातावन तुवें देवाक जण तुवें मोलाक घेतले. कशें मोलाक घेतल्यात अशें मोलाक घेतले. कशें भांगारान आनी रुपयान न्ही. कशें तुका आनी म्हाका आमकां सोडयलां कोणें आई बाबीन कातावीन शिळेच्या अमोलीक मोलाक घेतला ताणें आमकां पयशे दिवन न्ही रगत वारण. स देसांच्या सर कुळयांच्या स जातींच्या सर बासांच्या स जनांगांच्या बरें लांतय. देखून हो कवळो उक्तो जाल्या उपरांत ह्या कवळ्यांत असल्या सत सगळ्यांक कळीत जाताना कोण सकट ताका स्विकार करतात. ताका स्विकार केल्या हर एकल्याक ताणें देवाचें भुरगीं जावचें हक्क दिला. जोन्स वंजेला 1:12. जोन्स वंजेला 1:12. पूण आपणाक स्विकार केल्ल्या आपणाक स्विकार केल्ल्या धर्म स्विकार केल्ल्यांक न्ही. सभा स्विकार केल्ल्यांक न्ही. ह्या सेवकांक स्विकार केल्ल्यांक न्ही. ह्या संस्थाक स्विकार केल्ल्यांक न्ही. थोड्यांक अशें सांगतना इल्लें हालता. आपणाक स्विकार केल्ल्यांक आनी सोमेस्तांक म्हणजे आपल्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्यांक देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिले. तुवें कोणा स्विकार केलाय. आज हर एकल्याने हांवें आनी तुवें आमी हर एकल्याने विचारचें जाल्यार सवाल हांवें कोणा स्विकार केला. आज भियान ताका हांकां तांकां स्विकार केला गी. आज हांवें हें खरें सत जाणा जावन म्हज्या सोम्याक हांवें स्विकार केला. स्विकार केला हांवें तर कितें राखोन आसा. देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिले. आतां फाटी येवन मुखार वास. तांचे वरवीं आमच्या देवाची याजकी सेवा करूंक
आमी ताची जाल्ल्या उपरांत आमकां कळलें एकच काम ताची सेवा करूंक जाय म्हाका सेवा करूंक जाय दीस रात मोगान म्हाका सेवा करूंक जाय सेवा करूंक जाय म्हाका सेवा करूंक जाय दीस रात मोगान म्हाका सेवा करूंक जाय सांगात आमी गावया सर्व मेळून वावरया दुनिया देवा सर्वेस पोराक लागीं सरुया गावया सर्व मेळून वावरया दुनिया देवा. ह्या भावा विशयांत ते म्हाका पयलें बरयल्लें हांवें बाबा एंड्रू फॉरवर्ड केलें पूण आतां काल परतून ताजे आनी एक मेल आयला म्हाका भाव आयवन लॉयड फेर्नांडीस म्हणून दुबयतावन फाटल्या 2 म्हयन्यांत तो निरंतर देवाची उतार आयकोन आसा आराधना आयकोन आसा मिसा शिकोवन आयकोन आसा भावांच्यो शिकोवन आयकोन आसा आनी ताणें अशें बरयलां की असो एक जागो आमकां फाव केल्याक देवाक अर्गां जावन मागीर ताणें म्हाका आदल्या तूं बरयल्या वेळार ताणें म्हाका ताजें तें सावन धाडिल्लें हांव कितलो तेंप जावन ड्रायवींग लायसन्स ट्राय करता फादर म्हजे वरी जायना म्हणून हांवें ताका सांगलें आतां तूं हें कर जेजूच्या नांवान तूं वस हें वास म्हणून ताका हांवें देवाचें उतार धाडलें आयज 43 आनी किर्तन 121 सदां सकाळीं वास सांजेरी वास आनी तूं हाका टेस्टाक वेच्या पयलें जेजू सांगाता घेवन वस जेवच्या उस्क्यार तूं बस आनी पळय म्हळें ताणें काल म्हाका रिप्लाय दिल्या फर्स्ट एटेम्प्टांतच मॅन्युअल लायसन्स ताका मेळ्ळें मॅन्युअल लायसन्स मेळ्ळें म्हाका दान दिलें ताणें दिलें समाधान मेळ्ळें म्हाका दान दिलें ताणें तांतू गुणायन मागीर येवी आयच्या शुभ वर्तमानांत मुखार ऐका देखून ताची सेवा करचे खातीर तुका आनी म्हाका आमकां ताणें विंसून विंगड दवरलां. एक रायाळ घराणें घडलें आनी आमी रायाळ घराणें बाबयन हें केदाळे मुतीन दवरा आमी रायाळ वर्गाचे आमी रायाळ घराण्याचे. हाचे पयलीं पेद्रूच्या पयल्या पत्रां वचून 2 वर्ड 9 आनी 10 आयकलां तुमी कितें आयकलां पूण तुमी विंचून काडलेली पर्जा रायाळ याजक वर्ग मेल्किसेदेकाच्या वर्गाचे आमी मेल्किसेदेक कोण म्हणून मागीर तुमकां दाखोवन दिता शांतीचो राय ससनाच्या ससनाक तो एक याजक श्रेष्ठ याजक तो कोणी नाही जेजू आमी या रायाळ याजक वर्गाचे आमी लाटपोट म्हणची नाकात आमी खाट मनीस म्हणची नाकात आमी कोण आमी जेजू सोमे रायाळ वर्गाचे. आनी कित्या खातीर आमकां ताणें मिसला वास मुखार एक पवित्र राष्ट्र आनी देवान आपलेंच दायज करून घेतलेलो लोक ताचें दायज कित्या खातीर आसला काळोखांत आपल्या विचित्र उसवडाक तुमकां आपयलेल्या देवाची उत्तम कृत्यां तुमी मालगड्या सांगाता मेळून देवदूता सांगाता मेळून या आनी कोण आंजा सांगाता आनी बड्या सांगाता मेळून एकच काम तुका आनी म्हाका आमकां देवाची उत्तम कृत्यां गाजोवच्या पासून देवाची उत्तम कृत्यां आतां पृथ्वी पळोवन न्ही देवाची उत्तम कृत्यां कितें जेजू मुखांत ताणें तुका आनी म्हाका आमकां दिल्ली ती सुटका सोडवून वर्तें म्हजें आपणें हें देवाक सगळें साध्य वय मू पूण देवाची उत्तम कृत्यां पैकी वर्तें कृत्य कितें ताच्या क्लास पुताक ताणें संवसाराक धाडलो ताका सत मानतले सो नासयना जावच्याक बघा ताका सासनीक जिवीत मेळच्या. देखून आज जेजू ते म्हाका तुवें जिवीत दिलाय बापा जेजू ते तुवें म्हाका स्विकार केलाय बापा जेजू ते तुवें म्हाका सगळींचें रास जोड दिलाय बापा जेजू विनें जेजू मारिफात. मुखार ऐका देखून आयच्या पयल्या वाचपान त्या घराण्याचे पृथ्वेचे रास चलयतले हांव आनीक पळोवन आसतना म्हाका आयकल्लो लेख मीत ना तितल्या आतां खाली मालगड्या मात्र समचीन ती नाकात पळय आनी घेता लेख मीत ना तितलो लोकांचो जमो देवदूताचो ताळो हांगा देवदूताचो ताळो सिंहासनाचे ते 4 जिव्यांचे आनी मालगड्यांचे भोंवतणी रावून आतां सर्गाक गेल्ल्या उपरांत लोक ना थंय दूत मात वय मू जेजून सांगला न्ही मेल्लेल्यांच्या जिवंतपणा वेळार आमी सकयल कितें जातल्या आमी लोक न्ही आमी कितें जातल्या हांगा देवदूताचो जमो म्हणटा ना सिंहासनाचे ते 4 जिव्यांचे आनी मालगड्यांचे भोंवतणी रावून ते आसात सिंहासना भोंवतणी आसात आनी सिंहासना लागीं आसलेल्या 4 जिव्यांच्या भोंवतणी आसात आनी मालगड्यांच्या भोंवतणी रावून
वडल्या तळ्यान ते म्हणटले जिवेशी मारलेले ते शेळयेक पळ्या कोणाची स्तुती करतात, कोणाचे आराधन करतात, कोणा महिमा दितात? जिवेशी मारलेल्या त्या शेळयेक फावो सर्व पदवी ताका दिल्या. तशेंच ग्रेस काय ताजे कडेन आसा, जाणवाय ताजे जावन येता, बोळ ताका आसा, मान ताका, महिमा ताका आनी स्तुती ताका. काय म्हणिना, सगळी ताका. देखून जेजू ते बापाची स्तुती करिना, बदलाक सगळो जमो जेजूची स्तुती करन आसा. मारलेल्या त्या शेळयेक महिमा दिवन आसा. देखून एक तुमच्या मतीन कणसून दी, जेजू एक रस्न जाल्यार तांणी बापाची कितें करची आसली? बापाचें आराधन करचें आसलें. बापाक मुखार सर पडे आसलें, पूण हांगासर घरासर आमी कितें पळयता? बापा समासम, बापाच्या सिंहासनाच्या बगलेन आसा ताजें सिंहासन. उजव्याक बसून आसा म्हण आयकोना, धरणीर बसला तो सरकार, धरणीर बसयला हांगा ताका. बाप सिंहासनाचेर बसतना बापाक महिमा हाडलेल्या पुताक धरणीर बसयला आमी चिंतात की वडो लायकोने सिंहासना घडली. सिंहासनार बसलेले आत्ता ऐकले ना तुम्ही, लेखमीत नटलेलो ते देवतेचो तळो सिंहासनाचे, त्या 4 जिव्यांचे आणि मलगड्यांचे भोंवतणी रावून वडल्या तळ्यान ते म्हणटले कितें म्हणटले? वास जिवेशी मारलेले ते शेळयेक फावो सर पदवी ताची, तशेंच क्रेस्त काय जाणवाय, बोळ, मान, महिमा आणि स्तुती. देखून तेंकां तर आमी म्हणटा राजवटकी पदवी आनी महिमा जावं तुका दोनिया, जावं तुका सोमिया, जावं तुका क्रिस्ता. राजवटकी पदवी आनी महिमा जावं तुका दोनिया, जावं तुका सोमिया, जावं तुका क्रिस्ता. मागीर आता आणि सर्गी, संवसारी आनी पातळी आनी दर्यांत आसलेली म्हणजे सगळे सृश्टीची रचना अशें म्हणटली ते हांवें आयकलें. पळयानी सकड ताका वळखल्या उपरांत सगळी रचना ताका वळखतात. खंयची गे कांतार आसा म्हाका तें बाय हाटेना. सगळी सृश्टी स्तुती करता. आयकलां तुमी? तें मागीर तांकांच म्हणूंक दिया आमी. तें डिपार्टमेंट तांचें न्ही, आमचें न्ही. जायत गे फाल्यां म्हणून दीत. हाच्या पयलीं म्हणता न्ही, देखून ताणें सांगचें म्हाका ते म्हळ्यार शब्द येना. हांगा बरयलां तेंच कितें बरयलां तें आमी त्या गितान गायता. कितें बरयलां वासे पडी? सर्गी, संवसारी आनी पातळी आनी दर्यांत आसलेली म्हणजे सगळे सृश्टीची रचना अशें म्हणटली ते हांवें आयकलें. सिंहासनार बसलेल्याक आनी शेळयेक जावं होगळाप. पळयानी गे होगळाप बापाक, होगळाप पुताक, सिंहासनाचेर बसलेल्या शेळयेक आनी जावं होगळाप, मान, महिमा आनी पदवी ससनाच्या ससना. एका घडयेक न्ही ससनाच्या ससना, निरंतरी स्तुती, निरंतरी रावान आसतना स्तुती जावनूच आसा. आनी तेदवा त्यो 4 जिव्यो आमेन म्हणून जाप दितेल्यो आनी मालगडे सरपडोन नमस्कार करतले. तशेंच जावं. आमेन म्हळ्यार कितें? तशेंच जावं, स्तुतीच जावं, महिमा जावं. म्हणजे एका कंतर आसा स्तुती जावं, होगळाप जावं बाबा परसनारा, स्तुती जावं, होगळाप जावं देवा बापा रसनारा. जावं जेजू ती कुंवारा, अर्गा जावं जय जावं जेजू शांती कुंवारा. पवित दरबारांचो सर्वेस्पो, पवित दरबारांचो सर्वेस्पो. ताचे नांव सदैव जावं आतां आनी सर्वदा, ताचे नांव सदैव जावं. साबार वर्सां उपरांत ही कंतर हांव आयकतना म्हाका हांव विजमीत पावता कशें पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान देवानच हें सता आमकां उगडापी केल्यान म्हणून. म्हळ्यार न्ही देवाच्या उतरांत आमी गुंड्या वेताना कशें आमकां आनी त्या सतांत आमकां घट करता, तेर करता. देखून हें सगळें थोम्यान तुजे खातीर म्हजे खातीर आमच्या खातीर हर एकल्या खातीर तयार केलां. पूण ताका वळखा नासतना आज संवसारांत लोक जिवन आसा, आयच्या शुभ वर्तमानांत हें पळोवन जेजू रडोन आसा.
हे जिवीत तो घेऊन आयला, सर्गीत संवसाराक घेऊन आयला, शांती समाधान तो घेऊन आयला. जल्माल्या घडी तो कितें घेवन आयिल्लो संवसाराक? लुकास वांदिला वचो 2:14 जेजू कितें घेवन आयिल्लो? तुका खावंक जेवंक न्हेसोवपाक घेवन आयिल्लो, कितें जाय आसा तें घेवन आयिल्लो. ऐका लूक चॅप्टर 2:14. महिमा देवाक अति देवाची महिमा अति उन्नती देखत असताना आणि शांती देवाक मानवल्यान त्या मनशांक संवसार. देवाक मानवल्याक देव म्हणून वय कोणाक वळखल्यान ताचे तावन येता शांती. देखून तो जेजूक दिला नांव शांती. सो आयझाया चॅप्टर 9:5 तुमच्या कोंकणी बायबलांनी ऐका. ताका दिले नांवा पैकी एक नांव कितें नांव आसा? कित्याक एक बाळक आमकां जल्माला, एक पूत आमकां दिला, ताच्या खांद्यार अधिकार घाला आणि ताका हे नांव दवरला. विस्मित बुद्ध दिनार, पदवेदार देव, सासनीक बाप, शांती कुंवर, प्रिन्स ऑफ पीस. तो संवसाराक घेवन आयिल्लो शांती. देखून आज भाव बहिणीनं मनीस आशा जा कितें खंयच्याय नमनेर जावन दी, खावंक न्हू, जेवण न्हेसोन पांघरून खंयच्याय नमनेर जावन दी, मनीस आशा जा कितें जाय, कितें शांती. हर एकल्याक जाय समाधान. देखून आज हांवें सांगलें तुमकां द्वेषದಿಂದ देश नाश म्हणून. वय मू वय की न्ही? प्रीतीಯಿಂದ मात्र द्वेष देश वय आमी राखयेत. देखून शांती हाडी जाल्यार एकच वाट. सगळ्या संवसारांतल्या सर्वांनी जेजू स्विकार केल्यार सगळो संवसारांत सर्ग जाता. पूण देव सार ताका स्विकार करूंक सोडिना. तितलेंच आज कित्याक शांती येवंक ना संवसारांत? नाका कारण देव सारान कितें केल्यात? आमची मनां कोल्डीं केल्यात. कोरिंथीयांक बरयलें 2 पत्र 4 कितें सांगता ऐका. 2 Corinthians chapter 4:4. सुवार्तेचो उजवाड उजवाड त्या उजवाडा मुखार आमकां कळी जाता सता मिसर गोट सर्गीच्या राजाचे आनी आमकां कितें बसयलां तें आमकां जोडूंक वाट उक्ती जाता. पूण सुवार्तेचो उजवाड तुमी पळयनाय म्हणून ह्या संवसाराचे अधिपती म्हणजे देव सारान तांच्या अविश्वासी मती कुरड्यो केल्यात. हाचे वरवीं देवाचें सारकें जावन आसल्या क्रिस्ताची महिमा सुवार्तेच्या परसळान क्रिस्ताक वळखा जाय. क्रिस्ताची महिमा दी जाल्यार क्रिस्ताक आमी वळखा जाय भाव भयणीनो. ताका वळखा नासतना ताका महिमा दिवंक, ताची स्तुती करून, ताका वगळाप दिवंक. आतां पळय न्ही, आतां तुमी आयकले वय मू सर्गार कितें जाता? ताची महिमा जाता, स्तुती जाता, वगळाप जाता. कित्याक? तो शेळी म्हणून, तो सोमी म्हणून, तो सोडवणदार म्हणून वय मू मालगडे धरले, 4 जिव्यो धरले, देवदूत धरले, सगळो लोकांचो देवदूताचो जमो धरलो. ताका वळखा लागीना. देखून ती स्तुती संवसारांत कित्याक जायना? ताका वळखली ताची स्तुती करता, ताका वळखनातली करिनात. देखून आज आमच्या सभार आनी त्यो पळयता आमी हे फिरगजांनी वाड्यांनी पळय, ताची स्तुती कित्याक जायना? सांतीची वळख तांकां आसा, देखून तांची स्तुती करता. जेजूची वळख जाल्ल्या ह्या जाग्यार कोणाची स्तुती जाता? कोणाची स्तुती जाता? चुकोवणीक दुसऱ्यांची स्तुती जाता. कित्याक? हांगासर आमी कोणा वळखल्या? आज हें गरजेचें. जेजू वळखोवचें गरजेचें. देखून तो आयिल्लो तूं बापाची वळख दिवंक, तो आयिल्लो सर्गीच्या राजाचे सरगोट मिसर सता आमकां कळीत करूंक. पूण आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता ऐका कितें बरयलां लुकाचो शुभ वर्तमान 19 वळ 40:1-40:8. जेरुसलेमाच्या नाचा विशांत उलयता. लागसर पावतस आपली दिश्ट शाहारा वयर घालन तो रडलो आनी म्हणालो, समाधानाक वन पावयता ती वाट तूं आजपणी जाणा जाल्लें जाल्यार. तो आयिल्लो समाधानाक वन पावोवची वाट कोण? जेजू. समाधान दिता कोण? शांती दिता कोण? शांती सो कुंवर तुनसु सौम्या मोगाचें बंडर तुनसु दोनिया. शांती सो कुंवर तुनसु सौम्या मोगाचें बंडर तुनसु दोनिया. मागो खायला तुझे सशी माप मागो खायला तुझे सशी करूं का शेता तुझे खुशी करूं का शेता. त्या दळमा शांती सगळी कोवळीत तुमकां तयार करून दिल्या. शांती दिता जेजू.
देखून जेजू म्हळें जोच्या वांजेला तवसो 14:27 जॉन 14:27 कितें म्हणालो जेजू जॉन 14:27 समाधान तुमचे ते हांव दवरून वेता समाधान तुमचे ते हांव दवरून वेता म्हजें समाधान तुमकां दिता म्हजें समाधान हांव तुमकां दिता संवसार असलें समाधान संवसारान तुमकां असलें समाधान दिवंक शकना खंडी दिवंक शकना केल्या रे न्हेसल्या रे पियेल्या रे भोंवल्या रे दाबाजो आचारान केल्या रे पर बुधवारा विनवण्यान बसलो एक वर एक दीस हांव एक वर बसता पर बुधवारा एक वर हांव बसलो आनी एका पिरगजेंत लागसेल्या पिरगजेंत बेस्त आसल्या रे त्या पिरगेच्यो दोगी भयणी सुखान आसतना त्या मागण्याक हर एका बुधवार येतात पर बुधवार तांच्या पिरगेचे फेस्त आसो न्ही विनवण्याच्या मागण्यांत आसली आनी तांणी मागलें थंय फेस्त म्हणून सगळो दीस आसलें समाधान होगडोवच्या बदलाक हांगा सोम्या तुज्या पांयां ताळा ही मेळची शांती हें समाधान जोडूंक तुवें आमकां फावो केल्या खातीर अर्गा म्हणून तेन्ना सांतोडी आसात त्या दीस आमकां विनवणेक येवची फेस्त म्हणून विनवणेक येनासतना रावल्लीं आसात आनी तांचें समाधान वगडावन आसात ती कित्याक हांगा जेजू कितें म्हणटा संवसार तुमकां तें समाधान दिवंक शकना तुमी खंत काडची सोडा तुमी भियोवचें नाका खंत संवसारांतल्या मनशांक जेजूच्या एकवटांत आसलेल्यांक खंत बेजाराय ना ना खंत ना चिंता समाधान कळीत ना देखून आमी संवसाराचे न्ही संवसारांत आसा वय जेजून मागल्या बरी ते संवसारांत आसात पूण ते संवसाराचे न्ही आमी संवसार असो न्ही संवसारांतले तांकां काड म्हणून हांव मागिना संवसारांत आसता पर्यंत तांकां राख म्हणून हांव मागता म्हणालो पळय आज कोण खरेंच जे एकवटांत आसात ती तांचें समाधान ती होगडायनात आनी हेरांचें समाधानी ती होगडायनात हें एक मतीन दवरा बदलाक ती समाधानाची कितें जातात माध्यमां जाता समाधानाची मिडिया जाता म्हणजे समाधानाच्या हातारान जातात आमी वचता न्ही मॅथ्यूच्या माथेवाचो वंदेला वचो 5 आनी वळू समाधान हाडटात ती कितलीं बागी तांकां देवाची भुरगीं म्हणटलीं आवस्वर 5 आनी वळू 9 गी समाधान हाडूंक वावुरतात ती कितलीं भागी तांकां देवाची भुरगीं म्हणटले तांकां देवाची भुरगीं म्हणटले देखून जेजून तुका समाधान जोड दिलां जाल्यार आमी कोणाची भुरगीं समाधाना खातीर वावुरतलीं कोणाची भुरगीं एफेसकारां पयल्या पत्रांत आवस्वर 6 आनी वळू 15 समाधानाची सुवार्ता परगट करूंक समाधानाची सुवार्ता परगट करूंक तुमकां आसा ती उर्बास तुमच्या पांयाचे मोचे जावं देखून तो शांतीचो राय तो शांतीचो कुंवर आमी वचता हेब्रेकारां पयल्या पत्रांत वचो 7 वळी 1 ते 3 थंय त्या कोण तो खंयचो राय तो मेल्किसेदेकाचो राय आब्रामाक मेळूंक आयल्लो तो कोण कितें म्हणलें तें सारकें बरोवन घाला नितीचो राय शांतीचो राय कोण म्हणलें आयका हो मेल्किसेदेक सालेम गांवचो राय सालेम गांवचो सालेम म्हळ्यार कितें सलाम न्ही शालोम म्हळ्यार शांती ओ मेल्किसेदेक शांती म्हणल्यार गांवाचो राय सांगातास परमोन्न देवाचो याजक आनी याजक देवाचो याजक दुस्मान रायाक पाडावकन पाटी येतले अब्राहमाक तो मेळोंक गेलो आनी ताचेर ताणें आशिर्वाद घालो ताकाच ते अब्राहमान आपणा लागीं आसलेल्या सगळ्याचो दांत एक वांटो दिल्लो शांतीचो राय सालेमाचो राय देवाच्या भुरग्यांचेर आशिर्वाद घालता आतां हो शांतीचो राय कोण सारकें जाणा जाया तूं देवाचो आनी आमी देवाची भुरगीं जातना वो राय तुजेर आनी म्हजेर आमचेर आशिर्वाद घालता कशें सालेमाचो राय येवन अब्राहमाचेर आशिर्वाद घालून गेलो तशें आयका मेल्किसेदेक नावाचो पयलो अर्थ नितीचो राय मेल्किसेदेकाच्या वर्गाचो म्हळ्यार नितीचो राय दुसरो अर्थ तो सालेम गांवाचो राय देखून शांतीचो राय वो शांतीचो राय कोण आतां आमी सांगलें शांतीचो कुंवर मोगाचें बंडर मागोंक आयला तुजे करूंक आशेता तुजी देखून तो घेवन आयला समाधान शांती ह्या संवसारांत समाधानाची वाट जावन तो आयला खंयच्याय मनशाक समाधान जाय जाल्यार वाट कोण जेजू खंयच्याय कुटुंबाक समाधान जाय जाल्यार वाट कोण
जेजू सगळ्या वाड्याक समाधान जाय जाल्यार वाट कोण सगळ्या पिरगजेक समाधान जाय जाल्यार वाट कोण सगळ्या जिल्ल्याक राज्याक देशाक सगळ्या संवसाराक समाधान जाय तर एकच वाट खंयची ती जेजू म्हणली वाट एकच वाट ह्या संवसाराक समाधान हाडूंक शकता न्ही आनी खंयच्योय वाटो देखून तांकां रडटा आनी म्हणटा समाधानाची वाट तूं जाणा जाल्ली जाल्यार पूण आतां तुज्या दोळ्यांत हांव ती लिपोवन आसा वय कित्याक तुवें म्हाका तिरस्कार केलाय देखून तुवें म्हाका सांडलाय देखून आज ती तुज्या दोळ्या मुखार दांपोवन आसा लिपोवन आसा वय येतले दीस जेदवा तुजे दुस्मान तुजे भोंवतणी पागर उबान तुका वेडो आनी केदाळ तुवें समाधान वगडायलें जेच्या एकवटांत भायर वचून समाधान वगडायलें तुजेर येतले कश्ट दुस्मान दाट घालतले पिडा दाट घडतले मात न्ही भे बिरांत कावची न्ही आकांत तुजेर दाट घालतली सतरा भाव भयणीनो ह्या समाधान येता जेजू दिवच्या त्या समाधान येता जेत नांवान तूं आमी भायर वेता हांगा बरें येयला सगळें लिपोलां तुजें तावन लिपोवन दवरलां देखून तुजे दुस्मान तुजे भोंवतणी पागर उबान तुजे दुस्मान तुजे विरोध पागर उबान तुका वेडो घालतले पागारा बरी तुका वेडो घालतले आनी चारी कुशीनी तुका बंदकन फुमार करतले म्हळ्यार चारी कुशीन तावन ना समाधान काल पोरस हांवें आयकलें समाधान ना म्हणून पियलो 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 पिवन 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 लिवर खराब जालें आनी गेलो सभासान चिंतात म्हाका समाधान ना समाधान पियल्यार समाधान येता ह्या मेळ्ळ्यार समाधान येता ताका कितें केल्यार समाधान येता ना खंयचें येना बाबे हांवें सांगलें हें तें सोदलें थंय हांगास आतां हांवें सोदलें सोदलें मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना काय मेळोंक ना काना जेवणांत हांवें सोदलें आमाल पिवानांत सोदलें काना जेवणांत हांवें सोदलें आमाल पिवानांत सोदलें मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना काय मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक धनदिरव्यांत हांवें सोदलें ग्रेस्कायेंत हांवें सोदलें धनदिरव्यांत हांवें सोदलें ग्रेस्कायेंत हांवें सोदलें मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना काय मेळोंक ना काय जाग्यांच्या नांवान हांवें सोदलें सांतांच्या नांवान हांवें सोदलें जाग्यांच्या नांवान हांवें सोदलें सांतांच्या नांवान हांवें सोदलें मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना काय मेळोंक ना मेळोंक ना पूण जेजू कुल्लो मान सोदलें जेजूच्या नांवान हांवें सोदलें जेजू कुल्लो मान सोदलें मेळ्ळें म्हाका मेळ्ळें म्हाका मेळ्ळें म्हाका दान दिलें ताणें दिलें समाधान आज आमकां असं विचारचें समाधानाची वाट आमकां बंद जाल्या तर आमी जेजूक भितर येवंक सोडूना समाधानाची वाट जेजूकच नाही पैसे नाही दुडो नाही भंगार नाही पदवी नाही अधिकार नाही लोकांचो काय सलाम देखून आज तुज्या भोंवतणी कितेंय तुका दोस्ता जाल्यार ह्या समाधानाच्या वाटेत तूं पयस गेलाय म्हणटा देवाच्या उतार न्ही तुका आनी तुजे भितर आसलेल्या भुरग्या बाळांक पुरते नाश करतले तुजे थंय फातराचेर फातर उरोवंक ते सोडचे ना मात न्ही तुजेर मात नास न्ही तुजे वरवीं तुज्या भुरग्यांचेर नास तुज्या पितीसपणा वरवीं तुज्या कुटुंबाचेर नास तुज्या बेजबाबदारी वरवीं सगळ्यांचेर कोण तुजें सांगता आसा सगळ्यांचो नास पण तुवें जेजू घट्ट धरला तुज्या भुरग्यांनी घट्ट धरला बायलांनी घट्ट धरला कुटुंबाच्यांनी घट्ट धरला तुज्या सांगता बिझनस करतल्या ह्या तुजें सांगता पार्टनर सगळ्यांनी जेजू घट्ट धरला जाल्यार तो जेजू तुका रक्तानी सांबाळटा मुखार का कित्याक देव तुका भेटोवंक आयलो तो काळ तूं वळखले नाय जायते फावटी जायते फावटी आमकां कितले फावटी आतां पोर एका भयणीन म्हाका ईमेल धाडला ताच्या पयलीं सुमार फावटी ईमेल धाडला हांवें ताका सांगिल्लें एक फावटी येवन सुमार आतां 2-3 वर्सां पयलें जाल्लें घडीत एक फावटी येवन येता म्हणून सांगून म्हाका हांगा रेजेर येता ह्या दिसा येता म्हणून ताणें नांव दिल्लें रेत्रेक वस्ते रेत्रेक पूण येवंक ना परतून आज व्हडलें ईमेल घाला म्हाका अशी परिस्थिती गोवाची परिस्थिती अशी अशी म्हणून देव तुका भेटोवंक येताना तो काळ तूं वळखले ना ताका तूं वळखलो नाही देवान तुका अवकाश करताना तुवें फाटींग घालें नाका म्हणलें येवच्या हप्त्यान पळया येवच्या म्हयन्यांत पळया आतां हांव ह्या वर्साची कोणाची वस्ती रेतीर जावंक ना फाटींग घालता जाल्यार ह्या म्हयन्यांत म्हणल्यार डिसेंबरांत येवच्या वर्सा अवकाश मेळचो ना भाव भयण बेश्टवणी न्ही
हांगा उक्त्यान सांगलां हांवें तुमकां 7th आसलें वर्सां एक फावटी म्हणे करचेस तुजी कितें म्हणटा उर्बा उमेद वाडोवच्या खातीर चडोवच्या खातीर 7th आसलें तशेंच तुमी आतां आयतारा हांगा विनोवणी दवरल्या खंयच्या वेळार आमकां वेळ मेळना म्हणटात न्ही गे आयताराची विनोवणी आसा देखून म्हयन्यांत एक फावटी तरी विनोवणी घेवचें गरजेचें हे उलो वो उलो म्हजो न्ही भिये नाकात वो उलो देवाचो वो उलो देवाचो ताका मेळोंक येया तो तुमकां मेळोंक येतलो देखून तांकां कितें वाचलें निमाणे देव तुका भेटोंक आयलो देव तुका भेटोंक आयलो तो काळ तूं वळखलें नाय देव तुका मेळोंक कशी व्हरता देखून अवकाश ये शुक्रारची रेतीर शनिवारची रेतीर मात न्ही उरले पळय 5 दीस हांगा 3 वरां विनोवणी मात न्ही मंगळाराचें आनी एक अवकाश बावार्थ्या सुमेळ सांगाता मेळोन मागचें पण आमच्या रोजी बायच्या घरा आमी सांगाता मेळोन मागतना तिच्या घरकारा येवंक जायना पिडे वरवीं पूण आमी एक कितलीं जाणां एक 12 जाणां आसल्या तांकां भितर येताना तो घरकार भायरच रावलो पूण मागणें जाल्या उपरांत म्हाका म्हजे धांवून आयलो आनी परतून परतून म्हजो हात घट्ट धर म्हणालो म्हजे खातीर आमचे खातीर मागिल्ल्या खातीर तुमकां देव बरें करूं म्हणून पळय न्ही देवान कश्यो वाटो आमकां उक्त्यो केल्यात विनोवणीच्या मागण्याद्वारी हांगा रेतीरेद्वारी आतां हप्त्यांत एक दीस मंगळारा खंयच्या कुटुंबाक भेट दिवन तांचे सांगाता मेळून आनी इतले अवकाश आसूं न्ही आमकां आतां म्हयन्यांत एक फावटी तरी आतां आयतारा रजा आसा एक तरी काम करतल्यांक एक आयतारा तरी आमकां येवन विनोवणेंत बसूंक अवकाश आसा जर तर आमी म्हणटा ना म्हाका गरज ना दारां बंद जातलीं दुस्मान वेडो घालतले नाच तुमचो मात्र न्ही हांवें सांगूं ना ती वळ परत्यान वास कित्याक बंद केल्या तुमी समाधानाची वाट कितें जातलें आयका येतले दीस जेदवा तुजे दुस्मान तुजे भोंवतणी पागर उबान तुका वेडो घालतले आतां आयका आमकां रक्षण ना तर रक्षण कवच आमी न्हेसोंक ना जाल्यार तुजे दुस्मान तुका वेड घालतले वेडो घालतले आनी चारी कुशीनी तुका बंदकन फुमार करतले चाराय कुशीन कांयच खंयचोच आधार लाभना अशें कोणाची कुमोक मेळनाशें कितें पिचार करतले तुका आनी तुजे भितर आसलेल्या भुरग्या बाळांक पुरते नास करतले अब्बा ऐका उतार ऐका भाव बहिणीनो आनी पाटींग घाली नाकात पाटींग घालून सुरसूर नाकात एपडी बंद जाल्यार वडोल आयकलां बंद करचें ताणें उक्तें करचें आतां तो उक्तें करून कुशी व्हरता ताजे उतार दिवन उक्तें केल्ल्या उपरांत तुमी भितर येवन कुशी व्हरनात ते जाल्यार तो बंद करता ताजे उपरांत केदिंगस उक्तें जावचें ना देखून हो अवकाश हो संदर्भ मात्र न्ही हें बरेंपण हांवें आनी तुवें आमी जोडच्या खातीर आज जेजून तुका आनी म्हाका आमकां वाट उक्ती केल्या ती समाधानाची वाट जिविताची वाट जैताची वाट मोगाची वाट जन्माची वाट सक्तीची वाट ससनाच्या सर्गीच्या राजाची ती वाट ताणें तुका आनी म्हाका आमकां उक्ती केल्या वय तर बेगीस भितर सरून कुशी व्हरा आनी भितर सरलेल्या खंडीत जावन कितें ताणें बसलां तें तुजें आनी म्हजें आमचें जातलें हें भाग आमी जोडूंक सदांच बापाचे पुताचेर आनी पवित्र आत्म्याचेर विश्वास दवरून ताच्या उतरा प्रमाणे जिवंक कृपा मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. जीवन स्वीकार तू कर मन परता आमची मागणी आराधा उंड्या वायना संगी भेटयता सोम्या आमचे जीवन स्वीकार तू कर मन परता आमची मागणी आराधा समर्पित करतो समर्पित सुख समर्पित बेजारा समर्पित आमची सर्व समर्पित करतो समर्पित सुख समर्पित
समर्पिता आमचे सर्व. मुझ्या भावांनो आणि बहिण्यांनो, मुझ्या आणि तुमचे बलिदान सर्पद्वेदार देवा बापाक मन ततसलन जा म्हणून तुम्ही मागात. तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मानकाने महिमे आमच्या नेकेतो सभेच्या आदावा सर्विस पौमान. सर्गीच्या बो मोगळा बाप्पा, कोवळो आणि ती शेळी तुवें आमच्या मुखार दवरल्याय. त्या कोवळ्यांत सर तुझ्या राजाचे गोट मिस्तर सतान तुवें तुझ्या शेळया मुखांत आमकां कळीत कन ती समाधानाची वाट तुवें आमकां उक्ती केल्याय देखून वैकालत्यापणान विश्वासीपणान ह्या वाट्यान चलोवंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस्पो तुमचे सव्यास आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदरान ससनाच्या देवा सर्व काळीनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मुगाच्या पुतावरी आम तुका देन वासूंक फावो. ओ कायदो नीतीसो आनी आमच्या फायद्यास त्या तुज्या अनंत शब्दावरीन तुवें सगळें रचलाय. पातकांतले आमकां सोडोवच्या आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यावर आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतलें तो मौनीस जालो. आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विसरून ताणें कश मरान सोंसलें. मरणाचे जैत व्हरून पुन्हा जिवंतपण उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र पर्ज तुका झडून घेतली. देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. दरबाराचो सर्वेस्पो तूं सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. तुज्या वैभवान सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. जय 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 जय. सर्गी तुका जय. ओ सर्गी तुका जय. ओ सर्गी तुका जय. बापा खरंच तूं पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या समेत क्रिस्ताची कूडू आनी रगत आपलेच कुशीन कश्ट मरान सुसूंक वेच्या दित आनी उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसोती समर्पणची. तेच बरी जेवण जातच ताणें काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळ्यार तुमी समेज घेयात आनी आंतले पियात म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान सचणी कराराच्या रगत पदकाच्या बॉक्सांनी मेळच्या तुमचे पसोतान समेज मनशां पासून तें वारवतलें हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. बावडता सो घट परगट होया. जेजू मेरो जेजू जीवन जेजू नव्या बापा आजूच्या मरणा सावन ताचे पुनः जिवंतपण असो मी भक्तीपण उडास करता. जिवित सोंडय सडवची काल्स तुका आमी समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कुडां रगत तेला आमकां समेज तांकां पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्परा के प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो म्हणजे देव पर जेसो तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता सोमी सोडवून वळखल्या बावडता आमचो बावट घट कर तीर कर त्यास एकवटांत आमी जियेशें कर त्यास उजवाडांत आमी सलाशें कर तास दैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडाशें कर. पुनर्जीवनपण असो बरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भाव भयणींची तूं काकळूत कर. तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तां तुजें तें पर जळीत मुखामळ पळोवंक तो फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. आमकां आमरे देवाचे मे सांगाते भगवान दमदुतान सब काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखान तूं आमकां वांटो दे. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय
पवित्र आत्म्याच्या एक मनान सरपद वेदाळ बाप सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुम्या सोडूंदरची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया. आमच्या बाप्पा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें तूं आमची पातकां बगोस आनी आमकां तूं दांडलेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली तूं आमकां निवा. सरस्परासर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नातार मरणांतले सहताच्या कोटेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक रेस्कायच्या आशयांतले मारेकारकाचे पेडेशिड्यांतले सहतराच्या काळोखांतल्या सहरितीच्या अपयांतले सदांच तुमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय ददोसकाय संपूर्णकाय सोसणीकाय खुशालकाय तशेंच लानिवीककाय तूं आमकां दी. सर्गीचे भाग आनी आमच्या सोडून जेजू क्रिस्ताचे येणे भरोशानत रेखतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुलतीन सर पातकांतली तूं सुटय आनी सर आकांतांतली सदांच तूं आमकां वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांबळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजी दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे तिका आनी आमकां शांती दिने कोडान सांबाळ. तुजे तां राज वर्सले त्या ससनाच्या ससनाक. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सुवे आसूं. एकामेका शांती दिया. शांती तुमकां. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी सेवंक येता ती आमच्या जट्ट्यानी कॅस साडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकेन वखदांतल्यान जा. पळय जेजू देवाची ती शेळी संसाराची आनी आम्हा सर्वांचे पाप काडटा ती ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सुम्या तुमी तुमच्या भितरांचे म्हाका पळोवना क्रिस्ताची कूड आणि रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळू. आमीन. शांती दातारा कृपे सागोरा जेजू सोम्या तुमी उलो मारा. शांती दातारा कृपे सागोरा जेजू सोम्या तुमी उलो मारा. शांती दातारा कृपे सागोरा जेजू सोम्या तुमी उलो मारा. दोळ्यांनी देखूंक ना कानांनी आयकूंक ना काळजांत रेरूंक ना ते सस्किते. दोळ्यांनी देखूंक ना कानांनी आयकूंक ना काळजांत रेरूंक ना ते सस्किते. शांती दातारा कृपे सागोरा जेजू सोम्या तुमी उलो मारा. शांती दातारा कृपे सागोरा जेजू सोम्या तुमी उलो मारा. शांतीच्या तुवरा मोगाच्या भंडारा कृपेच्या सागरा मेळ्ळाय किती. शांतीच्या तुवरा मोगाच्या भंडारा कृपेच्या सागरा मेळ्ळाय किती. शांती दातारा कृपे सागोरा जेजू सोम्या तुमी उलो मारा. शांती दातारा कृपे सागोरा जेजू सोम्या तुमी उलो मारा. शांती दातारा कृपे सागोरा जेजू सोम्या तुमी उलो मारा. प्रार्थूया. बापा ना फावो जाल्ले आमकां तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांत स्वताची आनी समाधानाची वाट तुवें दाखोवन आज तुवें विसरून काडलेली पर्सां जावन रायाळी याजाक वर्ग जावन वय तुजें दायज जावन तुजें उत्तीम कृत्यांक गाजोवंक तुवें आमकां एकठांय केलें.
देखून या फुडें आनीक चड उर बेन तूं आमकां बर सक्तेन तूं आमकां बर पवित्र आत्म्याच्या देण्यानी तूं आमकां बर त्या वरी तुजी सेवा आसता तणान करूंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस पो तुमचे सुवे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी सेवकेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्ल्या भाव भयणाचेर त्या जेवणा खातीर दान दिल्या दाणींचेर सेवा करतल्या सर भाव भयणाचेर विनवणी करतल्या हर एकल्याचेर हांगा येवन जेजू वळखल्या क्रिस्ताचे म्हणल्यार हर एकल्याचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो वचून ह्या क्रिस्ताच्या शांती समाधान तुमकां धाडटा देवाचे